तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळचा गावधन्या. येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळचा गावधन्या. तुका पोळ्या शेता, तुका मेळो घेता, तुझ्या वेंगी रावण वासरो घेता. तुका पोळ्या शेता, तुका मेळो घेता, तुझ्या वेंगी रावण वासरो घेता. मोजा जेसू मोजा सौम्या, मोजा देवा मोजा जेवा. सांडे नाका सोडे नाका, पावतो माका हर एक दिसा. तुझे बगर माता जीव नाका. मोजा जेसू मोजा सौम्या, मोजा देवा मोजा जेवा. सांडे नाका सोडे नाका, पावतो माका हर एक दिसा. तुझे बगर माता जीव नाका. येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळचा गावधन्या. येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळचा गावधन्या. तुका पोळ्या शेता, तुका मेळो घेता, तुझ्या वेंगी रावण वासरो घेता. तुका पोळ्या शेता, तुका मेळो घेता, तुझ्या वेंगी रावण वासरो घेता. मोजा गवळ्या मोजा इष्टा, मोजा सैर्या मोजा सूर्या. मोजा मोगा मोजा राया, कोणी नाका जायचो माका. तुझे विणे माका रावो नाका. मोजा गवळ्या मोजा इष्टा, मोजा सैर्या मोजा सूर्या. मोजा मोगा मोजा राया, कोणी नाका जायचो माका. तुझे विणे माका रावो नाका. येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळचा गावधन्या. येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळचा गावधन्या. तुका पोळ्या शेता, तुका मेळो घेता, तुझ्या वेंगी रावण वासरो घेता. तुका पोळ्या शेता, तुका मेळो घेता, तुझ्या वेंगी रावण वासरो घेता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचं एक वर्ष दास तुमचे सव्वे आसो. जेजू थंय मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो, या संवसारात जीवच्या हर एकल्याक खंत मरणाची, हुस्को मरनासो, भिरांत मरणाची. पूण आज आमी आमच्या दोळ्या मुखार कितें दवरीस? मरण की जिवीत? जर तर आमी जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार दवरता, आमच्या कुडींत आमी दवरता, त्या जिवितांत आमी आसा तर ह्या मरणाक आमी किंचित ताका मोल दिना, बांदिना. ती कंत, ती बेजाराय, ती भिरांत आमकां आसची ना. देखून आज देवाचें उतर आयकून आमी ते जिवीत जोडूंक पळयया. हर एक घडी जियोंक आमी कुशी व्हरया. आनी हर एक घडी आमी जियेत तर आमकांच आमी मोरा जाय, संवसाराक आमी मोरा जाय. मात्र न्ही, कितें पळय नासावन वता ताका सगळ्याक आमी मोरा जाय. आनी कितें उरता तातूंत मात्र आमी जियेत. कितें उरता आनी बाळटा तें कितें म्हणल्यार आज आमकां देव दाखोवन दितलो. देखून ह्या घडये येतावन देवाच्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक, मात न्ही जेजूच्या एकवटांत रावन तें जिवीत जोडूंक आमी कुशी व्हरया. तें जिवीत जोडूंक आमी सुकल्या तर, गळे केल्या तर जेजू लागचें आनी एकामेका लागचें भक्तान मागया आनी म्हणया, हांव पातकी सर पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. म्हणून चिंतून थोडांच विसारून, वायटां धरून आनी बरो सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून सदांच अंकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना. सर पददा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो.
महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा ससनाच्या ससना दाखा महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा जेसू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसू ख्रिस्ता महिमा ससनाच्या ससना दाखा महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र महिमा ससनाच्या ससना दाखा महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थोया स्वर्गीच्या बहुमंगळ बाप्पा मनुष्याला हर एकल्याक तुवें जीव आनी श्वास आनी प्राण दिलाय पूण तें जिवीत जोडच्या खातीर तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक तुवें संवसाराक धाडलोय तें जिवीत तुजें उता सत मानून आमी जोडूंक आनी संवसारांत आसतनाच त्या जिवितान तुज्या पुता जेजू सांगता एकवटान जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे Ezekiel chapter 37 verse 12 to 14. Ezekiel अवसर 30 आणि 7 वळ 12 ते 14. देखून प्रावाद कर आणि तांकां सांग सरेस्पोर देव अशें म्हणटा म्हजे परजे हांव तुमचे पोंड उक्ते करतलो आनी तुमच्या पोंडांतली तुमकां भायर काडटलो हांव तुमकां इस्रायलाच्या देशांत परतून हाडटलो म्हजे परजे हांव तुमचे पोंड उक्ते करतलो तेन्ना हांव सरेस्पोर म्हूण तुमकां कळी जातले हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी जिवंत जातल्यात आनी हांव तुमकां नव्यान तुमच्या देशांत हाडटलो तेन्ना हांव सरेस्पोर उलयतां आनी हांवें तें केलां म्हूण तुमकां कळी जातले उलयता सरेस्पोर देवाचे उतरे देवाची वडोपकार पोवीत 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 तळमाराचो सर्वेस्पोर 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 ताचे नाव सदे जावं आता सर्वदा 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 बापा जावं महिमा सर्गानी संसारा बापाचा महिमा सर्गानी संसारा बापाचा महिमा सर्गानी संसारा बापाचा महिमा सर्गानी संसारा जेजू जाव महिमा मनुष्याच्या त्या जीवाना जेजू जाव महिमा पोवीत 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 तळमाराचो सर्वेस्पोर पोवीत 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 तळमाराचो
सो सर्वेस्व ताचे नाव सदैव जावं आता आणि सर्वदा ताचे नाव सदैव जावं आता आणि सर्वदा स्तुती जावं हगळप जावं देवा बापा रचणारा स्तुती देवा बापा रचणारा स्तुती जावं हगळप जावं देवा बापा रचणारा स्तुती देवा बापा रचणारा अर्गा जावं जय जय जावं जेजो शांती कुमारा अर्गा जावं जय जय जावं जेजू शांती कुमारा पवित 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 तलवारांचो सर्वेस्व पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्व ताचे नाव सदैव जावं आता आणि सर्वदा ताचे नाव सदैव जावं आता आणि सर्वदा वंदिया हर्षिया पवित्रत्म्या बळवता वंदिया हसिया पवित्रत्म्या बळवंता वंदिया हर्षिया पवित्रत्म्या बळवता वंदिया हसिया पवित्रत्म्या बळवंता नावाड्या वाकड्या सर्गेच्या त्या दळबारा नावाड्या वाकड्या सर्गेच्या त्या दरबारा पवित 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 दळबाराचो सर्वेस्व पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्व ताचे नाव सदैव जावं आता आणि सर्वदा ताचे नाव सदैव जावं आता आणि सर्वदा दुसरें वसाप सांत पावलान रोमागरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 8 वळो 8-11 रोमन्स चॅप्टर 8 वर्सेस 8 to 11 पवित्रात्म्या वरवीं जियोवचें ह्या पासून रक्तमसा काल जातात ती देवाक मानवनात देवाचो पवित्रात्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुम्ही रक्त मासाचे अपेक्षे प्रमाणे न्हय बगार पवित्रात्म्याचे कुशे प्रमाणे जियेतात आणि जाचे ते क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय आणि क्रिस्त तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमची कूड पातका निमती मेल्या तरी देवा ते तुम्ही नितीवंतपण जोडला देखून आत्मोनसू तुमकां जीव दिवपी सकत जाता तितलेंच न्हय जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्याच आत्म्या वरवीं उदेशी तुमच्यो विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतलो देवाचें उतार हें देवाची वडोवकार जय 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 धनिया देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्रात्म्या सोम्या तो सर्गी बापा सो आयलोय दाखो तो मोठा सो सोम्या तो जीवित दिवसो सर्वांच पिरी प्राण ओरसो जय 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 धनिया देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्रात्म्या सर्वेस्प तुमचे सवे आस तुमचे सवे आसो सांजू हांव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जुआंसो शुभ वर्तमान अवस्वर 11 वळी 1 जावन 40 आनी 5 पर्यंत
St. John's Gospel, chapter 11, verses 1 to 45. लाझराचें मरण. बेतानियांत लाझर नांवाचो कोण एकलो पिडेंत पडुल्लो. मोरी आनी तिची भयण मार्ता थंय जियेतली. मोरी म्हळ्यार सुम्याच्या पांयांक सुगंध तेल माखून आपल्या केंसांनी ताचे पांय पुसुल्ली ती. वायटांत पडुल्लो लाझर मोरयेचो भाव. सुम्या तुजो मोगाचो इश्ट पिडेंत आसा म्हणून भयणींनी जेजूक सांगून धाडलें. ही खबर आयकतच जेजू म्हणालो, ही पिडा ताका मोरान हाडच्याक न्हय, तिचे वरवीं देवाची महिमा उजवाडोवची आसा. देवाच्या पुताक तिचे वरवीं महिमा लाभोवंक आसा. जेजूक मार्ताचो आनी तिचे भयणी मोरयेचो आनी लाझराचो मोग आसलो. तरी लाझर पिडेंत आसा म्हणली खबर मेळ्ळ्या उपरांतय जेजू आसलो तेच सुवातेर आनीकय 2 दीस रावलो. उपरांत ताणें आपल्या शिसा लागीं म्हळें, येया आमी जुदेयाक फाटीं या. शीस म्हणाले, मेस्त्री आत्तां जुदेव तुका पात्रावंक सोदतले आनी तूं थंयच फाटीं वेताय. जेजून जाप दिली, 1 दिसाक 12 घंटे आसात न्ही. दिसा उजवाडाक चलता तो मनीस आदलोन पडना, कित्याक ताका ह्या संवसाराचो उजवाड दिसता. पूण रातीक चलता तो आदलोन पडटा, कित्याक ताका उजवाड दिसना. इतलें सांगून ताणें परत्यान म्हळें, आमचो इश्ट लाझर न्हिदला, आमी वचून ताका उठय जाय. ताचे शीस ताका म्हणाले, सोम्या ताका न्हीद पडला जाल्यार तो बरो जातलो. पूण जेजू लाझराच्या मोरणा विशयांत उलयल्लो. पूण शीस न्हिदेच्या विशवा विशयान म्हूण समजल्लें. देखून जेजून तांकां स्पश्ट सांगलें, लाझर मोरान पावला, पूण हांव थंय नातलो देखून तुमचे पासत संतोश पावता. हें सर तुमी सत मनीशें घडलां. येया आमी आतां ताचे सरशीं वचुया. तवळ जवळ म्हणटा तो तोमास आपल्या सांगाती शिसा लागीं म्हणालो, आमी वचून ताच्या सांगाता मोरुया. जेजू येवन पावतना लाझराक फोंडांत दवरून 4 दीस जाले म्हणून ताका कळीस जालें. बेतानिया जेरुजलेमाक पयस नातलें, सुमार 2 मैलां भितर आसलें म्हणयत. शहराचे सबार जुदेव मार्ता आनी मोरयेक मेळोवन तांच्या भावाच्या मोरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हणून आयिल्ले. जेजू येता म्हणून आयकताच मार्ता ताका मेळोवंक म्हणून फुडें गेली, पूण मोरी घराच रावली. जेजूक पळोवन मार्तान म्हळें, सोम्या तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नातलो. पूण आतां जाल्यार ही देवा लागचें तुवें मागलेलें सगळें देव तुका दितलो म्हणून हांव जाणा. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव जिवंत उठतलो. मार्ता म्हणाली, तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवंतपणा वेळार जिवंत उठतलो म्हणून हांव जाणा. पूण जेजून तिका सांगलें, हांव पुनर्जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो, आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत मानता तो ससनाक मोराचो ना. हें तूं सत मानताय? तिणें जाप दिली, वय सोम्या, संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तोच म्हणून हांव सत मानता. इतलें म्हणून ती फाटीं गेली आनी आपले भयणीक मोरयेक कुशीन आपोवन मेस्त्री आयला, तुका आपयता म्हणली. इतलें आयकताच मोरी सट्टकन उठोवन तो आसले कडेन गेली. तेदवां जेजू वाड्यांत येवन पावूंक नातलो. तो आनीकी मार्ता ताका भेटिल्ली त्याच जाग्यारच आसलो. घरांत मोरयेचो सांगात करून तिका बुजोवंक म्हणून आयिल्ले जुदेव मोरी सट्टकन उठोवन भायर गेली तें पळोवन तिच्या फाटल्यान गेले. ती खंय फोंडासरशीं रोडोंक वेता जंय म्हणून तांणी चिंतलें. जेजू आसले कडेन येवन ताका पळयतास मोरी ताच्या पांयांक पडोवन म्हणाली, सोम्या तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नातलो. ती आनी तिचे सांगात आयिल्ले जुदेव रडतात तें पळोवन जेजूचें काळीज कळवळ्ळें आनी तो सुस्कारलो. ताका तुमी खंय मातयेक पायला म्हूण ताणें विचारलें. सोम्या येवन पळय म्हणून तांणी जाप दिली. जेजू रडलो. तो जुदेव म्हणाले, हाका ताचो कितलो मोग आसलेलो पळया. तांचे भितरल्या थोड्यांनी म्हळें, ताणें कुर्ड्यांचे दोळे उक्ते केले
तर ताच्यान लाजार मरण अशें करूंक जालें ना गाय. जेजू परत्यान कळवळ्यांनी भरोवन पोंडास अशें येयलो. माठ्या बरी आसलेले ते समाधीच्या बागलाक एक शिळा आड दवरली. जेजून म्हळें ती शिळा पेल्यान काडा. मरण पावल्ल्याची भयण मारता म्हणाली. सोम्या तो मरून 4 दीस जाले. येदोळस ताका घाण पडल्या आसतली. जेजू तिका म्हणालो, तूं सत मनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हणून हांवें तुका सांगलां न्ही. तितल्यात तांणी ती शिळा काडली. तो जेजून आपले दोळे वयर लावन म्हळें, बापा तूं म्हाका आयकताय देखून हांव तुजो उपकार मानता. सदांच जाल्यार तूं म्हाका आयकताय म्हणून हांव जाणा. पूण तुवें म्हाका धाडलाय म्हणून हांगा भोंवती उबो आसलेल्या लोकांक सत म्हणचे खातीर हांव अशें उलयतां. इतलें म्हणटाच व्हडल्या ताळ्यान लाजरा भायर ये म्हणून ताणें बोब मारली. मेल्लो मनीस भायर आयलो. ताचे हात पांय फळयांनी रेवडायिल्ले आनी ताच्या मुखा मळो लेसान कुटलायिल्लें. जेजू म्हणालो, ताका सोडया, तो वसूं. मरयेची भेट करूंक आयिल्ले साबार जण जुदेव जेजून केल्लें तें पळोवन ताका सत मानूंक लागले. देवाचें उतर हें वखणे तुका क्रिस्ता जाचे थंय क्रिस्त आत्मो ना तो क्रिस्त असो न्ही. आज आमकां विचारूंक जाय आमच्या थंय कोणाचो आत्मो आसा आनी आमी कोणाचे. भाव भयणीन संवसारांत आमी पळयता जायते धर्म आसात आनी ह्या विविध धर्मांचे मनीस तुमी जाणात हर एका धर्मान मनीस आसात आनी हर एका धर्मान मनीस मरतात की ना. तितके चिंतून पळया. आमच्या हिंदू भावाच्या कुटुंबात कोणी मेलो जाल्यार त्याच दिसा दीस बुडच्या पयलें ताका उलपण जालें. आमच्या मुस्लीम भावाच्या कुटुंबांनी कोणी अंतरलो जाल्यार तांकांय त्याच दिसा सांजे भितर पोंडांत दवरन जालें. पारसी धर्मांत कोणी मेलो जाल्यार ताका तक्षण व्हरून थंय प्रेयर टावर म्हूण आसा उंचाच्या उंच त्या टावरार दवरतात आनी त्या मेल्ल्या मोड्याक येवन गीत गावन सांजे भितर हाडां त्या बांयन पडटात. पूण आमच्या क्रिस्तांवांक ही कितें म्हणटात रिवाज खंय तावन आयली. मेल्ल्या मनशाक 1 दीस न्ही 2 दीस न्ही 1 हप्तो न्ही 1 म्हयनोय दवरची रिवाज रीत हें फॅशन खंय तावन आयलें. कित्याक आयलें. इल्लें आज आमी दोळे उक्ते करूंक जाय. आमची मालगडी सरिल्ल्या वेळार कोणी दुसऱ्या दिसा दवरनातले आनी एका वेळा सांजेर म्हजी सावय सांजेर 4 वरां अंतरले दुसऱ्या दिसा 3 वरां भितर घरांत हांव मोर्न व्हरून थंय गजेन मीस जावन आमी तिका मातयेक पावयले. पूण तिच्या वांगडा पयलें कोण अंतरलेलीं आमची पुर्वजां आजो आजी हांव चिंतिना तांकां सरिल्ल्या दुसऱ्या दिसा दवरून 1 हप्तो दवरून मागीर तांकां मातयेक पावयल्लें. पूण आतां हें फॅशन कित्याक. मेल्ल्या मनशाक मरचोरींत कित्याक दवरतात. 1 दीस 2 दीस न्ही जायते दीस कित्याक दवरतात. खंय गे पोरगांवान मेल्ल्याक कित्याक मायगांवांत पुरतात. थंय जागो नांगी थंय मातये नांगी थंय ताका पुरूंक जण नात गी. कित्याक अशें जाता एक घडी चिंतून पळय. कित्याक म्हळ्यार आमची दिश्ट आसा कुडीचेर न्हय आत्म्याचेर. क्रिस्तांव म्हणलेल्यांची दिश्ट आसा कुडीचेर न्हय आत्म्याचेर. आनी पयलें जाल्यार मन पावल्यांक आमी कसल्या पेटेंत दवरून आमी पुरतल्या. 10,000ची पेट आसली की 20,000ची पेट आसली की 30,000ची पेट आसली की या 50,000ची पेट आसली की जीव दाखलावन तुमच्या मुखार दवरता. सगळें कुटाम हांगासर सोम्याच्या 7th आसलें जायतीं वर्सां 7th आसलें.
पूण त्या कुटुंबांतले एकल्याक सोड. आनी सोम्याच्या 7th इतलीं वर्सां आसूं न्ही, हर एका 7th भागीदार जावं न्ही, बऱ्यांतली बरी ती जिणी ती जियेल्ली. आनी त्या आवय बापायची सेवा तांचे सांगत असल्या भुरग्यांनी बऱ्यान केल्ली. आनी निमान श्वास पर्यंत बापायची वर्ती साकरी देवाच्या सेवेंत असलेल्या त्या बहिणीन केल्ली. सेवा केल्ली मात्र न्ही, आस्पत्रेत व्हरूंक की ताच्या गरजांत पावूंक की घरा आसलेल्या ताका हर एका ताच्या गरजांत सांबाळूंक की दीस आनी रात म्हणल्या बरी सेवा केल्ली. पूण तो मोरान पावल्ल्या उपरांत परगांवांत असल्या पुतान ताका बऱ्यांतली बरी फेट करी जाय. ती कहली 50,000ची फेट करी जाय. आनी 50,000च्या पेटेन दवरून ताका मातये पावय म्हणून खाली पेटेचो खर्च मात ताणें पळयलो. हें आमचें क्रिस्तांवांचें हनेबाराप. नावय या बापय जीव आसतना तांच्या दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर, नावय बापय जीव आसतना तांच्या वखदां खातीर, नावय बापय जीव आसतना तांच्या पिडेक जाय पुरतो तो खर्च दिवच्यांत. बघा मेल्ल्या उपरांत कुंभ जावन माती जावन वेच्या त्या पेटेक 50,000. हे आमच्या क्रिस्तांवांमध्ये मात घडटा. आन बाबर तेंचे जागे पळया, तांकां उलपोवचे जागे पळया, तांकां पुरचे जागे पळया. ते कुडीक मोल दिनात देखून त्या जाग्याक ते मोल दिनात. पूण आमच्यो क्रिस्तांवाच्यो कितें म्हणटा सेमिस्त्री, कितें फोंड उबारल्यात, कितें डेकोरेशन, मात कशें गार्डन. ह्या गार्डनान तुका आसूंक जाय की सर्गीच्या गार्डनान तुका आसूंक जाय. ह्या संवसारांत जिवन आसतना माती जावन वेच्या, धूळ जावन वेच्या त्या कुडीक तुवें मोल बांदूंक जाय गे. सदां काळ उरच्या बाळच्या त्या आत्म्याक तुवें सांबाळूंक जाय गे म्हणलें सवाल. जेजू कुर्सार मेलो वयमू. आनी आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत 27 to 60 आरी माथ्याचो जुजे येता. जेजूची निर्जीव कूड पिलाता लागीं वचून मागता आनी ती कूड व्हरून खंय दवरता. कशी कूड लायता, पेट करता गी, पोंड कोणता गी, खंय दवरता म्हळ्यार एक घडी ऐका. सांज जाल्या उपरांत मॅथ्यू 27 verses 57 to 60. सांज जाल्या उपरांत आरी माथ्याचो एक ग्रेस्त मनीस जुसे नावाचो मुखार आयलो. तोय जेजूचो एक शीस. तो पिलातासरशी गेलो आनी ताणें जेजूची कूड मागली. कूड ताका सोन दिसे म्हूण कूड मागली. कित्याक मागली ती कूड? जेजूची निर्जीव कूड ताका सोन दिसे म्हणून पिलातान ताका हुकूम दिली. जेजून ती देवोन नितळ सणाच्या लुकटान काली सणाच्या लुकटान गुटलायली, रेवडायली, गुटलायली. आनी ताणें आपणाकच म्हूण खडपान पोकर्ण केल्ल्या नव्या फोंडान ती दवरली. आनी समाधीच्या तोंडाक व्हडली शिळा आनी त्या समाधीच्या त्या तोंडाक व्हडली शिळा लोळोवन तो घरा गेलो. ताच्या उपरांत पाटी येवना. पण आज आमी त्या कुडीक नासन वेच्या कुसून वेच्या कुडीक मोर्चेरीन दवरूंक की करस, हजारांनी करस. त्या पोंड खोंतेल्याक आनी पोंड बांदतेल्याक की करस. मात्र न्ही मोर्चेरीन दवरून उपरांत नानोवन ताका सोबोवन पेट करच्या की करस. मात्र न्ही पेटेंत हाडल्या उपरांत घरा हाडल्या उपरांत फुलांची रास त्या मोड्या वयर निर्जी कुडीवर फुलां घालून त्या फुलांक की करस. आनी उपरांत हें जाल्ल्या उपरांत आयिल्ल्या लोकांक कितें बिस्कीट दिवंक की कॉफी दिवंक की करस. मीस पेटोवंक आयिल्ल्यांक खावारां दिवंक की करस. पूण जीव आसतना कोणी आसलो की त्याच बाबा भयणीच्या जिवितांत ताका धैर्य दिवंक, ताका आदार दिवंक, ताका सांगात दिवंक, ताका मोग दाखोवंक, ह्या ताका आनी की चड आनी चड देवाचें उतर दिवन उत्तेजन दिवन ताचो आत्मो सांबाळूंक कोणी आसलें गे. देखून तुका कोंकणीन ते गाद आसा न्ही गे, मेल्ल्या म्हशीक 4 कुट्टी दूद चड म्हणून. कित्याक हांव हें तुमकां सांगता म्हळ्यार भाव भयणीनो, आज आमी पटोवन पडल्या. एक 4 दिसां पयलें
एका दर बहिणीच्या कितें म्हणटात वत्थ्याक लागून हांवें सांगलें जायत येवं दीत ती आवय आनी पूत आनी हांगा मागण्या केसो भाऊत तांकां आपोवन हाडून आयलो आनी 3 वरां तांकां हांवें सांगलें पयलें तुज्या सांगता ताका विनवणेंत बसय म्हणून उपरांत हांवूय आसलो तें 1 वर विनवणेंत ते पट्टी बसोवन आसली तांचे इतल्याक हांवें सांगलें विनवणी जाल्ले उपरांत 12 वरार तांकां म्हजें सशें हाड तांकां म्हजे कडेन उलोवंक बरें उलयलो समजयलें 10वी जाल्या मात्र आनी ताची चिंता अशें आसा की म्हाका मागणें नाका म्हाका देवाचें उतार नाका म्हाका रेतीर नाका म्हाका शिकोवंक जाय म्हाका इतलें शिकोवंक जाय की ताजे एक म्हणल्यार मागीर तितली सिस्टर म्हणाली धनबाईन प्रायवंती तो धरणीर ना फादर तो वाऱ्यार आसा स्टीफन हॉकिंगाचो नातू म्हणीत स्टीफन हॉकिंगा विशयान तुमकां सांगलां न्ही की ताजो आसली नातू हांगा तो घरा गेल्या उपरांत काल सांजेर म्हाका ती धनबाईन फोन कर म्हणटा तो आवयक म्हणटा खंय पट्टी बसयल्लो तो आवय मागण्यांत आसली एक काल हांगा 3 वरां जेजू लागीं भीक मागतात गी म्हणालो ही काल हांगा सर आमी सुमार 13 जाण आसले हांव त्या दीस आनी वो मांडे कल्लूरू म्हणटा खंय आपल्या आवयक ही काल जेजू लागीं भीक मागतात दी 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 म्हणून खालच्या शिकोवण्यांत हांवें तुमकां सांगलां कोणा थंय देवाचो आत्मो आसा ती देवाची कोणा थंय सैतानाचो आत्मो आसा ती संवसाराची हाच्या दुसऱ्या वचपान तुमकां सारकें आयकूंक मेळटलें देखून आज तुमी कूड मुखार दवरल्या गी तुमचो आत्मो तुमी मुखार दवरला गी म्हणल्यार सवाल आनीकी तुमी कुडीन जियेता जाल्यार आनीकी तुमी रक्ता मासाच्या वडण्यांकच तुमी बुलोवन जियेता जाल्यार एक वळ मात्र आसा रोमन्स 8:8 रोमाकारांक पयलें पत्र 8 आनी 8 ह्या पासत रक्ता मासाक खाल जातात रक्ता मासाक म्हणजे कुडीक खाल जातात ती देवाक मानवनात देखून हांवें तें कंत्रांत बरयलां कूड आमची जाता दळ माते तुरो कित्याक जळटात पंढरवाती कूड आमची जाता दळ माते तर कित्याक जळटात पंढरवात मेल्ल्या उपरांत कोण पावती आत्म्या तुज्या कोण राखतीत मेल्ल्या उपरांत कोण पावतीत देखून तुमचो आत्मो सांबाळा न्ही तुमची कूड कित्याक जुवांच्या वांजेलांत 16:63 जॉन 6:63 म्हणटा कूड खंयच्याकच उपकारना म्हणटा खंयच्याकच उपकारना ऐका जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारना मनीस म्हळ्यार मनशाची कूड इंग्लिशान बरयलां फ्लॅश इज युजलेस इंग्लीश बायबलान सारकें बरयलां फ्लॅश इज युजलेस मनशाची कूड मनशाची कुडीचें मांस युजलेस खंयच्याकच उपकारना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची उलयल्लीं उतरां जावन आसा आत्मीक जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान आज ह्या जिविताक आशया भाव ते जाल्यार तुमी संवसारांत आसतना सरकार आसात जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान तुमकां जीव दिला जिवीत दिला तर संवसारांत आसतना तुमी आसा सरगार बापा सवय पुता सवय पवित्र आत्म्या सवय हांगासर आमी सरगार आसा आनी कोण हांगासर बापा सवय पुता सवय पवित्र आत्म्या सवय सरगार आसात ती कुडीक मोल बांदिनात ती कुडींत जियेनात ती आत्म्यांत जियेतात आनी तांकां कुडीच्या मरणाचें भेना ह्या जिवाक कितें बादाक जालें म्हणलें भेना मातेवास वांजेला वचो 10 आनी वळ 20 आनी 27 जेजू म्हणटा कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाकात म्हणटा देवाचें उतर ऐका मॅथ्यू 10:26 देखून मनशांक भिये नाकात
धांपून आसा ते सक्कड उक्ते जातले धांपून आसा तें सक्कड उक्तें जातलें आणि गुपित आसा ते सक्कड परगट जातले गुपित आसा तें सक्कड परगट जातलें हांव तुमकां कितें काळोखान सांगता आ. ते तुम्ही उजवाडान सांगा उजवाडान सांगा आणि तुमकां गुटान सांगला कितें हांवें गुटान सांगलां ते तुम्ही पाक्यार तावन फाक्यार घासया तावन घसया कुडीसो जीव थोडीसो जीव काडटले काडटल्यांक भिये नाकात कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक सकना कोण आत्म्याचो जीव काडटा ताका भियेया पातकाक भियेया वायटाक भियेया खोटेपणाक भियेया कोण तुमकां जेजूतान पयस करता उजवाडतान पयस करता कुरपेतान पयस करता सतातान पयस करता सर्गातान पयस करता बापातान पुतातान पवित्र आत्म्यातान पयस करता ताका भियेया ह्या फुडां तरी इल्ली सुदारून दी एक सुदारणे म्हणटात येवन दी देखून आज जायतीं जाणां मेल्ल्या प्रांतांची कूड आस्पत्रेक दान दिता तुमी दिया भिये नाकात इल्लें शिकतेल्यांक इल्लें कूड कशी सांबाळचे कुडीचे विश्वे कशे सांबाळचे म्हणलें प्रयोग तरी करून दीत पण म्हाका आनी तुका आमकां विंचून काडला तुमच्या आत्म्याचो जीव काडटल्यांक पळया समजून घेया आनी तांकां तुमचे तातूंत भायर काडा लायक केलें म्हण 28 कितें म्हणटा कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाकात कित्याक कित्याक? ते आत्म्याचो जीव काडूंक सकना तुज्या आत्म्याचो जीव कोण काडटा ताका भियेया तुजो आत्मो कोण नाश करता ताका भियेया देखून भाव भयणीन हांवें तुवें आमचो आत्मो सांबाळीचे न्ही तुमची कूड तुमी कुडीच्या वडण्याक ह्या कुडीच्या कितें म्हणटात तळण्याक ह्या आशेक सांपडोवन तुमी आत्मा वगडाय नाकात भाव भयणीन देखून ह्या फुडां देखून जेजून बेश्टें म्हणून ना मेल्ल्यांक मेल्लेस मेल्ल्यान मेल्ल्यांक कशें मातये पावचे कोण कुडीन मेल्या तर ती मोडे कोण मातये पावून दीत कोण आत्म्यान मेल्यान पळय ते तूं मातये पावून दीत म्हणलो अर्थ पण आज आमी पळयता एक व्हडलो अजाप आयच्या शुभ वर्तमानांत ऐका जुवांचो शुभ वर्तमान वाचवर 11 वळी 1 तावन 40 आनी 5 पर्यंत सगळें वाचीचे आमी फास्ट वाच नाजाल्यार आमकां वेळ पावचो ना वयर कितें बरलां लाजराचे मरण मरण हें कुडीचें वयर बरलां लाजराचें मरण हें कुडीचें मरण पूण ताका कित्याक फाटीं हाडलो तुका आनी म्हाका आमकां सांगूंक दाखोवन दिवंक कूड मरून कुसोवन गेल्या म्हणून ताजी भयणीच मारतात म्हणटा ताका कित्याक फाटीं हाडलो तुका आनी म्हाका आमकां दाखोवंक कूड कुसोवन गेल्यार कुडींत आसलो जीव या आत्मो कुसोवन वचोवना तो भायर आसा खंय आसा म्हूण तुका म्हाका आमकां कळीत ना कोणाचे अधीन आसा म्हूण तें कळीत ना देखून जेजून तो फाटीं हाडलो आनी ताच्या कुडींत परत्यान दवरलो तुका आनी म्हाका आमकां हें सत कळीत करच्याक सदां काळ उरता बाळटा तुजो आत्मो मात्र न्हय तुजी कूड म्हणून दाखोवंक आज मेल्ल्यांक जीव केलें सबार जण सेवाक मेल्ल्यांक जीव करतात तांचो आत्मो जीव केलाय तुमी हांगा येवन जिवीत जोडलां जाल्यार तुमच्या आत्म्याचें जिवीत जोडलाय आस्पत्रेंत असल्या खातीर आमी मागलां ते कुडीन बरें जाल्यात आत्म्यान बरें जाल्या ते सकट दिता त्या हांगा बरोवन घाली त्या खाली कुडींत भलायकी जोडच्या पूण ताच्या कुडींत आसलो तो जीव या आत्मो कुडींत भायर वेच्या पयलें तो बचाव जायचे तेका हांगा लाजराचें मरण म्हणटाना तुमच्या आगमनाक हाडा तो कुडींत मेल्लो कुडीचें मरण तुज्या मुखार आमच्या मुखार दवरलां मागीर ताजो कुडींतावन गेल्लो जीव परत्यान त्या कुडींत हाडटना तुवें आनी हांवें आमी समजच तो शाश्वत कितें उपकार ता सगळो संवसार जिखून तुवें तुजो लूक चॅप्टर 9 वर्स 25 लुका सुवांजेला वचवर 9:25 लूक 9:25 मनशान आपलो जीव होगडावन मनशान आपलो जीव या आत्मा होगडावन वा आपणाचो नाश कर या तुजो म्हळ्यार तुज्या जिवाचो आत्म्याचो नाश कर सगळो संसार जोडलो संसार जोडलाय कुडीची दाजोच काय जोडल्या म्हण चिंतया हांतू तर कितें फायदो कितें फायदो हांतू कितें फायदो तुम्ही ह्या फुडां तरी भाव भयणी तो आत्म्यान जियेता जाल्यार कुडींत तुका भलायकी सुटसुडाय उर्बा उमेद मागणे तुजी कूड तो आत्मो राखता आनी सांबाळटा
जीव दिवस प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्या कसं तो प्रेरक आत्मा तुज्या थंय आसा जाल्यार तो प्रेरक आत्मा तुजो जीव सांबाळटा तुजी कुडी सांबाळटा कित्याक तुजी कूड जाता ताचें तेंपल कुडी सो तुज्या तूं देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलास विभाड कुडी सो तुज्या तूं देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलास तो पवित्र आत्मा तुज्या थंय आसा जाल्यार तुज्या कुडीच्या हर एका सांद्याक तो सांबाळटा तुजी दिश्ट तो सांबाळटा कितें तूं आयकता तें सांबाळटा कितें तूं उलयता तें सांबाळटा कितें तूं करताय तें सांबाळटा खंयसर तूं वेताय तें सांबाळटा तुजी चिंतना उतरां भोगणां सगळ्यान तुजें जिवीत तो सांबाळटा त्याला तुमी म्हणयत दोळ्यांनी देखलां तें सांगता कानांनी आयकना मोगासो अनुभोगा जेजू खातीर दोळ्यांनी देखला ते कानांनी आयकून मोगासो अनुभव गावा जेजू खातीर तुज्या थंय तो आत्मा आसा जाल्यार तुजें हर एक दिश्ट जेजू खातीर आयकूंकचें जेजू खातीर उलोवचें जेजू खातीर हर एक काम जेजू खातीर तुजी सट साल समकोनी जेजू खातीर कोण आत्मा खंयचो आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां चलयता देखून आतां हाज्या मरणा विशयान तिले आयकूं ताका पोटांत पुरला न्ही पळया बेतानियान लासर नावाचो कोण एकलो पिडेन पडला मोरी आनी तिची बहीण मारता देखून ही पिडा खंयची पिडा तुमकां ही कुडीची पिडा ही मरण हाडटा जाल्यार भियेनाकात खंयची पिडा तुका ह्या म्हाका कुडीचें मरण हाडटा जाल्यार भियेनाकात पूण खंयची पिडा पाताक मेळ्ळी पिडा तुका आत्म्याचें मरण हाडटा जाल्यार भियेया तुजे वायट सवय तुका आत्म्याचें मरण हाडटा जाल्यार भियेया तुजी इश्टगात तुका मरण हाडटा जाल्यार भियेया ह्या कितें म्हणटात तुजी चिंतना वायट चिंतना ह्या तुजी बुरशीं उतरां तुका आत्म्याचें मरण हाडटा जाल्यार तुमी भियेया आमी कुडीच्या पिडेक भियेता कीर्तन 40:9 वळ दाखयते म्हणटा शाणो मनीस मरता दुबळोय मरता ग्रेस्ती मरता सगळ्यांक मरोंक आसा कुडीचें मरण सगळ्यांक आसा ऐका Psalm 49:10 कित्याक पळे शाणे मनीस मरतात बुद्धिमान मनीस शाणे मनीस मरतात तसोच पिसो या दुबळो या कितें म्हणटात आनी मूर्ख आसलोय तोय मरता म्हळ्यार कुडीन मरतात पूण आज आमकां विचारूंक जाय कुडीन मरचें न्ही आमी आत्म्याचें मरण आमी संवसारांत आसतनाच जोडून आसा आमगे म्हणलें सारकें गरजेचें देखून लाजाराक कितें जालां पुरला मुखार वाच फास्ट मोरी म्हळ्यार सोम्याच्या पांयांक सुगंध तेल माखून आपल्या केसांनी ताचे पांय पुसली ती मोरी आनी कोणी न्ही तित मोरी मागदलें पातकी देखून तो फारीचो म्हणटा न्ही ती कोण म्हण तुका कळीस जाल्लें जाल्यार कोण तुजे पांय आपडटा म्हण तुका कळीस जाल्लें जाल्यार कोण तुजे कितें पांय केसांनी पुसता म्हण तुका कळीस जाल्लें जाल्यार ताका कळीत आसलें ताणेंच तिका नवें जिवीत दिल्लें वस आनी मुखार पाता करिनाका कोणी गुन्यांवकार केलो ना दोनिया आमी तुजे गुन्यांव वस या फुडा आत्म्याची बाचावी जेजून ताका जोड दिल्ली तिका वायटान पडलो लाजर मुरयेचो भाव सोम्या तुजो मोगाचो इश्ट पिडेंत आसा म्हणून भयणींनी जेजूक सांगून धाडले खंयच्यान पडला वायटान पडला तो मेला जाल्यार वायटा वरवीं तो मेला त्या वायटा वरवीं ताका ती पिडा आयल्या वायटान पडलो तुजो इश्ट लाजर आतां पिडेंत पडला कित्याक पिडेंत पडला वायटा वरवीं तो पडला ते वायट ताका पिडा हाडटा कुडीची मरण मात्र न्ही तेंच वायट पिडेंत घाल्लें तेंच वायट ताका हाडटा आत्म्याचें मरण तो वायटांत आसलो म्हळ्यार न्ही ताका परत जिवीत दिवन बरें जिवीत जिवंक जेजू ताका कसो अवकाश करून दिता
एका काळार आमी वायटांत आसून पिडेंत पडिल्ल्या वायटांत आसून आमी पातकांत पडिल्ल्या जर तर जेजूचें उतार आयकून आमकां जिवीत लाभलां तर परत त्या वायटाक आमी फाटीं वेचचें न्ही, परत त्या पातकी जिविताक आमी फाटीं वेचचें न्ही, परत त्या इश्टा सांगात फाटीं वेचचें न्ही, परत आमी संवसाराक फाटीं वेचचें न्ही. आमी त्या आत्म्याची जतन करच्या खातीर आमी सोम्या आसचें. मोरी कशी ताज्या पांया तळा बसून आसली तशें आमचो आत्म बचाव करच्या खातीर हर एकल्यानी जेजू सांगता आसचें, ताज्या पांया तळा बसचें गरजेचें. सगळ्यांनी सांगाता बसचें म्हण सांगना, म्हजो आत्म बचाव जावंक हांवें जेजूच्या पांया तळा बसचें गरजेचें. देखून त्या कांतारांत आमी म्हणटा न्ही, खंयसर दोग वा ते सांगाता मेळटा थंयसर आसा, तांचे मोदेगात खंयसर दोग वा ते सांगाता मेळटा थंयसर आसा, तांचे मोदेगात येतलो रावतलो, तांकां सांगा दितलो जिवे तांचे बेसावान वोटें करतलो, येतलो रावतलो, तांकां सांगा दितलो जिवे तांचे बेसावान. जेजू संगी रावूंक येयात तुमी धांवून, ताचे संगी जियोंक येयात करपा जडूंक. जेजू संगी रावूंक येयात तुमी धांवून, ताचे संगी जियोंक येयात करपा जडूंक. मोग करूंक दैर जडूंक, मोग करूंक दैर जडूंक येया तुमी ताच्या पांय, बसा तुमी ताच्या. देखून ताका वळखल्या उपरांत जेजून तिका नवें जिवीत दिल्ल्या उपरांत कितें वाचलें तुवें? मोरी कोण ती? मुरी म्हळ्यार सोम्याच्या पांयांक सुगंध तेल माखून. सुगंध तेल माकिल्ली मात्र न्ही, मार्ताच्या घरा गेल्ल्या वेळार ताच्या पांया तळा बसून ताका आयकतली. मोरयेन बोरयांतलो बरो वांटो विंचला म्हूण आयकलां तुमी? तीच मोरी. ही खबर आयकतच जेजू म्हणालो, ही पिडा ताका मरण हाडच्याक न्हय, तिचे वरवीं देवाची महिमा उसवाडावची आसा. मरण हाडलां ताका, कुडीच्या मरण हाडलां वय मो. पूण त्या कुडीच्या मरण हाडल्या उपरांत ताका कित्याक जेजून परत जीव दिलो? देवाची महिमा कळीत करच्या खातीर. कुडीन आमी मेल्ल्या तक्षण देवाची महिमा कितें जायत कळीत जायनात. कोण फातका वरवीं, वायटा वरवीं, कटेपणा वरवीं, अशुद्ध जिविता वरवीं कोण कुडीन मेल्यांत जेजू तुवें जिवीत जोडल्या उपरांत आत्म्याचें जिवीत तुवें जोडलां तर आत्म्यान तूं जियेल्या उपरांत तूं मरताय पळय त्या दाळ जाता देवाक महिमा. कुडीच्या कितें म्हणटा वडण्याक करण्यान तूं मेलाय, वायटान तूं मेलाय त्या दाळ देवाक महिमा जायनात. पूण हांगा जेजूक पळय तशें जिवीत तूं जिवन आसतना, आगोस्तिनी बरी जिवन आसतना जेजूक वळख काडल्या उपरांत कसलें जिवीत तो जियेलो? हांव तो आगोस्तीन न्ही, तूं तेंच. पूण हांव तो न्हय. तो कोणाचो जालो? जेजूचो जालो वय मू. पेद्रून 3 पडी नेगार केलें पूण जेजूक वळख काडल्या उपरांत तो कोणाचो जालो? पूण जुदासान जेजूक विकृत केलो. विकृत केल्ल्या उपरांत तो जेजूची फाटी येवंक ना, बदलाक तो ताज्या प्रधान याजकाचेर फाटीं गेलो वय मू. तो कोणाचो जालो? पळया न्ही. हांगा एकल्या वरवीं देवाक महिमा जाली. ताज्या पाताक सांडून जेजूक वळखून आत्मो बचाव केल्ल्या वेळार देवाक महिमा जाली. आनी एकलो आसा पाताक वळखना वचून जीवघात करता, महिमा जायनात. ताका महिमा जातात कोणाक? ताजो आत्मो नाश केल्ल्याक. देखून सुटकेच्या रितीन हांवें जायते तुमकां उक्त्यान सांगलां, देव सोर आमी संवसारांतले आत्मे कामायता, मनशा कानांत शेमटी घालून पातकां जमयता, सगळ्या लोकांक लुसिफेराची वर्दी गाजयता, आयकता कोण तांकां व्हरून उज्यांत शिजयत. एक आत्मो बचाव जाल्यार देवाक महिमा, एक आत्मो नाश जाल्यार सैतानाक महिमा. देखून तो जाकोबाच्या पत्रांत 5:1 सांगता न्ही, तूं एक आत्मो बचाव करता जाल्यार तुजो आत्मो बचाव जाता मात्र न्ही, तुजी जायती आसली ती फातकांय धुवन वतात म्हणटा देवाचें उतर. कित्याक? कुडीच्या मरणाक न्ही, आत्म्याच्या मरणाक ताका तुवें बचाव केलाय. देखून तुज्या फातकाच्या बक्षांनी तुका मेळटा. म्हज्या भावा भयणीनो, जेम्स चॅप्टर 5:19, तुमचे भितरलो कोण एकलो सताचे वाटेतून पयस सरत जाल्यार, जर तरी कोणी सताच्या वाटेतान पयस वचून आत्म्याचें मरण मेला तर, आनी दुसरो एकलो ताका पाटी हाडीत आनी कोणी जाल्यार, आत्म्याचें जिवीत जोडलां तो ताका पाटी हाडीत जाल्यार, तो इतले जाणा तो इतलें जाणा जावं जो कोण
पातकी मनशाक कोण तो त्या पातकी मनशाक सूक वाटेतोन पाटी हाडता त्याच्या सुख वाटेतान वाईट हातान पातकाच्या त्या दिवितातून पाठी हाडटा तो एक आत्मो तो एक आत्म मरणांतलो वाटयता त्या दळा देवाक महिमा जातात. तो आत्म पाठी आयल्या ती सूख दाखोवन ती सूख वळख कशें करणं ह्या फुड्यान ती सूख ह्या वाईट कोठेपण आदारीन अशें ताका वाट दाखोवन पाठी हाडटा. तर तो एक आत्म बचाव करता आनी तो आत्म बचाव जाताना कोणा महिमा जातात देवाक महिमा जातात. मात्र मुखार बरयलां ताची पातकाय आणि जायत्या पातकांचे बोक्साने जोडता जायत्या पातकांच्या बॉक्सांनी तो जोडटा. तेन्ना हांगा कुडीन मेल्ल्या लाजराक पळयान गे पुरला ताका पूण जेजू पयलें सांगता ही पीड तो वायटान पडला ही पिडा ताका मरण हाडच्याक न्हय तिचे वरवीं देवाची महिमा उसवडावची आसा. ह्या पिडेन तो कुडीन मरण पावला कुडीन मरण पावल्याक जेजू मागीर फाटी ताच्या कुडींत ताका परत्यान जिवीत दिता. त्या नंतर त्या घडये येता ताणें मरये सवें मारता सवें लाजार सांगाता मेळोन ताणें कितें करूंक आसा तांच्या आत्म्याची बाचावी जोडची मात्र न्ही निरंतर निमान श्वास पर्यंत संपूर्ण तरान त्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत रावून बापाक महिमा दिवंक आसात. देखून देवाक कशी महिमा जातात मागीर पळय जेजूक मारतासो आनी तिचे बहिणी मोरयेसो आनी लाजरसो मोग आसलो. कित्याक मोग आसलो जेजूक आमचो कित्याक चड मोग आसलो जेजू कित्याक मोरयेसो मोग आसलो तिने पाताक सांडलें आनी त्या दिसांत ती कोणाची जाली देखून जेजूक मोग आसलो. जेन्ना तुजे पाताक सांडून तूं जेजूक स्विकार करताय जेजूक तुजो वर्तो मोग आसा. तुजें वायट सांडताय जेजू शेताय जेजूक वर्तो मोग आसा. जेचे एकवटान तूं रावताय जेजूक तुजो वर्तो मोग आसा. जेचे उपादेश तूं पाळटाय जेजूक तुजो वर्तो मोग आसा. जेजूक महिमा दिवन ताची खुशी तूं पाळटाय जेजूक तुजो वर्तो मोग आसा. ओ म्हजो पूत ओ म्हजो मोगाचो पूत ओ म्हाका मानवाला बापान जेजू विशयान सांगलें न्ही तेंच जेजू सांगता ओ म्हजो सेवाक ओ म्हाका मानवाला ओ म्हाका मोगाचो म्हणून जेजू तुका तुज्या हर एका गरजान पावता. देखून ते कांतार आमी म्हणटा जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो. कित्याक मार्तान मरियेन लाजरान जेजूक तांच्या घरा स्वागत केल्लो मात्र न्ही जाकेवानी स्वागत केल्लो मात्र न्ही जेजूक वळखाल्ल्या घडये तावन ती ताच्या एकवटांत आसली ताच्या सांगात आसली. वर्तो मोग ताका आसलो. तुवें जेच्या एकवटांत आसा जाल्यार तुजो वर्तो मोग जेजू करता. तरी लाजर पिडेंत आसा म्हणली खबर मेळ्ळ्या उपरांती जेजू आसलो तेच सुवातेर आनीक 2 दीस रावलो. न्ही मेला पिडेंत आसा ताका मरण पावला म्हण ताका खबर आसा ताका सगळें कळीत आसा की ना जाल्यार 2 दीस रावला ताका कुसोंक सोडला ताची कूड कुसोंक सोडल्या. जेजून सय ताच्या कुडीक मोल दिवंक ना लाजराच्या कुसोंक सोडल्या. दाखोवंक तुका आनी म्हाका आमकां कुडीक तुमी महत्व दिनाकात. मागीर तुमी आयको मेळटलें मारता तें सांगलें 4 दीस जाले घाण पडल्या कोण ना कुडीक घाण पडटा देखून कुसोंक सोडता कुडीक तो हें दिना. ताकाच ताळणी आयल्या वेळार तो भूक लागली 40 दीस ताणें उपास केल्लो खावंक ना जेवंक ना पियोंक ना जाल्यार ताणें कुडीक दाजोशी करूंक ना. वास मुखार उपरांत ताणें आपल्या शिसा लागीं म्हळें येया आमी जुदेयाक पाटया. पळय न्ही लाजराच्या घरा या म्हणना तो आमी या जुदेयाक पाटया. शीस म्हणाले मेस्त्री आत्ता जुदेव तुका फातरूंक सोदतले आनी तूं थंयच पाटी वेता. बरो अवकाश आसा जुदेयाक वचनासतना थंय देवाचे वता परगट करना बरो अवकाश आसा मरणाच्या घरा वचोंक लाजराक ते पुरला न्ही थंय वचोंक मार्ताक मेळोंक मरियेक मेळोंक बरो अवकाश आसा. पूण जेजू कितें म्हणटा जेजून जाप दिली एक दिसाक 12 घंटे आसात एका दिसा 12 वरां आसात न्ही. दिसा उजवाडाक चलता तो मनीस आतलोन पडना कित्याक ताका ह्या संवसाराचो उजवाड दिसता. पळयान गी दिसा उजवाडाक म्हळ्यार उजवाडाची झुजाक वाच्यान आसा म्हण कितले फावटी आमी आयकलां. काळोखाच्या कामाक फाट करा म्हण कितले फावटी आयकलां. ही काळोखाची कामां आमच्या कुडीच्या वस्या वरवीं वडण्या वरवीं तळण्या वरवीं आमी करता. उजवाडांत आसतना आमी कुडीक कितें म्हणटा तें पयस दवरता. आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन आमी बरें करूंक बरी सालां धरूंक बऱ्या सुसांगात आमी सोदता. तेंच काळोखांत आसतना आमकां कोणीय जातात.
काळोखांत आसतना कितें जाता खावंक देव 6 जाण वचून रेस्टॉरंटान बसतात काळोखांत बसून तातूंत कितें पुरो आसा पुराय पोटलां खालचेंगी पोरचेंगी कोड्यादाना मोरानिंतान मनादानितान हेरे गोत्तू पाचा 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 करून खावन भायर येतात पिवंक की कालें पिवंक दिल्यार तातूंत मूस पडोवन पाल पडोवन आनी कालें पडोवन तांकां कांय पडोवन वचना कित्याक म्हळ्यार काळोख न्ही दिसना तांकां पियेतात खातात पूण उजवाडांत आमी गोंयांत एका रेस्टॉरंटाक गेल्ल्या थंय ताल्लूर वचून तिक्के मुखार आनी दोसा ऑर्डर केलो दोसा एकूच कोंकणांत तांदूळ जरल्यात दिसाक दिसले राती जाल्यार राती जाल्यार वो मसाला दोसा न्ही वो कोलो दोसा कॉक्रोच दोसा म्हण कातें आसले आमी कशें पळया न्ही गे दिसा उजवाड चलतल्याक तो मनीस आदलोन पडना आदलोन पडना तशेंच जेजू म्हणल्यार उजवाडान तूं चलताय तर आदलोन पडनाय देव म्हणल्यार उजवाडान तूं चलताय तर आदलोन पडनाय पवित्र आत्मा म्हणल्यार उजवाडान तूं चलताय तर आदलोन पडनाय देवाचें उतार जावन आसा तुज्या वाटेक उजवाड आनी तुज्या मेटांक दिवो म्हूण तुवें स्विकार केला तर तूं आदलोन पडनाय पूण रातीक चलता तो आदलोन पडटा खंडीत पडटा मतीन तुज्या खाळोक आसा तूं आदलोन पडटाय जायत्यांक काळोख दोळ्यांचो न्ही तांच्यो मती तांणी कितें केल्यात ह्या संस्थेच्या अधिपतीन कालें कुड्डे केल्यात दोळ्यांत कुड्डे न्ही ते मतींत कुड्डे वचून काड 2 कोरिंथियन चॅप्टर 4 वर्स 4 ह्या संस्थेच्या अधिपतीन तांची मनां कुल्डींग केल्यात म्हणटा ऐका सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनाय सुवार्थेन तसो उजवाड देवाच्या उतरांत तसो उजवाड तो पळयनाय म्हणून ह्या संसाराच्या अधिपती ह्या संस्थेच्या अधिपतीन तांचे अविश्वासी मोती कुर्ड्यो केल्यात न्ही दोळे कुर्डे केल्यात देखून आदल्या आपत्यान हांवें दिलें आत्मीक कुर्डेपणा विशयान तुमकां उतार दिल्लें आमी दोळ्यांत कुर्डे जाल्यार व्हडणी आमच्या मनांत आमी कुर्डे जावं नजो स्वताचो उजवाड आमचें तें आसाची आत्म्याचो उजवाड आमचें तें आसा मोगाचो उजवाड आमचें तें आसा कुरपेचो उजवाड आमचें तें आसाची सर्गीच्या राज आसा तो दैवीक उजवाड आमचें तें आसाची आमच्या दोळ्यांनी आमी कितले कुर्डे जाल्यार नो प्रॉब्लेम देखून जेजू हांगा सांगता दिसा उजवाड सटतले आदलोन पडनात काळोखान चलतले आदलोन पडटात इतले सांगून ताणें परत्यान म्हणलें आमचो इश्ट लाजर न्हिदला पळय न्ही मेला म्हणना तो न्हिदला म्हणटा फिड्यांत आसा म्हणटाने सांगलें वायटांत पडला म्हणटाने सांगलें पूण हांगा कितें म्हणटा आमचो इश्ट लाजर न्हिदला खंय न्हिदला जावं पुरो कुडीच्या मोरना तो न्हिदला निजाय की तो न्हिदला न्हिदेंतलो उठचो वेळ हो म्हणटा देवाच्या उतार रोमाकारांक बरोवन आवस्वर 13 आनी 12 आनी 13 एका तो पातकांत न्हिदला खोट्यापणान न्हिदला वायटान न्हिदला नासांत न्हिदला काळोखान न्हिदला म्हणल्यार समजून घे ऐका रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेवसो जालो देखून आमी काळोखांतल्या कामांक पाठ करया आनी उसवाडाची झुजा कावाच्या नेस्या आमचे साल समकन दिसा उसवाडा जी येतल्या जाणांक सहज जाल्ले जावन आसूं पोटार्थपण वा बेबतेपण कामाचार वा बास्कलपण झगडी वा मोसर आमकां नाका तूं न्हिदल्यान तर उठा तूं सगळ्यांक न्हिदोवन तुजो आत्मा वगडायला तर उठा देखून तो न्हिदला म्हणटा जेजू न्हिदला तर उठतलो पळय पळय आंची पळय जन्माय पळय तूं न्हिदला न्ही राग जाताना उठतलो ताचे शीस ताका म्हणाले सौम्या ताका न्हीद पडला जाल्यार तो बरो जातलो उठतलो अलार्म दवर न्हिदला कोण ना पूण जेजू लाजराच्या मरणा विशयान उलयल्लो न्हिदला ताजो आत्मो न्हिदला ताज्या मरणा विशयान तो उलयला ताज्या आत्म्याच्या मरणा विशयान तो उलयला न्ही कुडीच्या मरणा विशयान देखून आतां कितें म्हणटा जेजू देखून जेजून तांकां स्पश्ट सांगलें लाजर मरण पावला पूण हांव थंय नातलो देखून तुमचे पासून संतोष पावता हांव नाचलो जाल्यार ताका कुडीन परतून हांव जीव दितालो आत्म्याचें जिवीत ताका मेळचें नासलें बरें आसलें बरें जालें हांव थंय नातल्लो बरें जालें हांव थंय नातल्लो आनी एका जाल्यार त्या घडी आसलो जाल्यार ताका जीव परत्यान नासनाचे कुडींतलो भायर वचनाशें तो रक्त आसलो ते जाल्यार ताच्या कुडीन मात जीव आसतो आसलो पूण आत्मीक जीव तो होगडयतो आसलो बरें जालें म्हणटा जेजू आनी हे सर्व तुमी सत्मानिशे घडला देखून तुमी सत्मानुको शाश्वत जिवीत आसा म्हणलें सत्मानुको सर्गीचे राज आसा म्हणलें सत्मानुको आत्म्याची बचावी आसा म्हणलें सत्मानच्या खातीर घडला येया आमी आतां ताचे जरशी वचुया तवळ जवळो म्हणटा तो थॉमस
आपल्या सांगाताशी सलगी म्हणालो आम्ही वसून ताचे सांगाता मोरूया ओ पळे ताजे बरी मोरोंक सोदता ओ दुबावी तोमास या लाजारा बरी कुडीन मोरोंक सोदता समजून आज संसारी लोक ಎಂತ चिंता भाव बहिणीनो तो मेला आम्ही मरता ना ओ तोमासी कुडीच्या मरणांत तसा हांगा आसले तुवें आनी हांवें आतां कुडीच्या मरणा विशयान कांय चिंतचें नाका उलोवचें नाका कंत काडचें नाका आतां तुज्या आनी म्हज्या दोळ्या मुखार आसा कितें कसलें मरण Romans 6:23 Romans 6:23 ऐका या मरणा विशयान तिके सत्र घे खंयच्या बरं पातकाची मजुरी मरण पातकाची मजुरी मरण या मरणा विशयान तिके सत्र घे या Romans 3:23 ऐका Romans 3:23 कित्याक सक्कडी पाताक आदारलेले आणि देवाचे महिमेंत वांटेली जाऊनचे बाग होगडायलेले पाताक आदारलेले त्या महिमेंत तुझो आत्मो बचाव जावन काल हांवें सांगला न्ही गे म्हजी धांव हांव धांवलां म्हजे झूज हांव झुजलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला आतां म्हाका राखोन आसा मुकुट कुरो किरीट नितीवंतपण असो वय मू आनी कोण म्हाका दितलो मुन्सिपी म्हणलो हां बाप म्हाका दितलो हांगा पातकां आनी सक्कड मेल्यात म्हणटा देवाच्या तर परत वाचती वळ कित्याक सक्कडी पाताक आदारलेले आणि देवाचे महिमेंत वांटेली जाऊनचे बाग होगडायलेले देवाच्या महिमेंत वांटेली जाऊनचे बगीदार जाऊनचे भाग होगडायलेले देखील म्हाका हांवें तुमकां उक्त्यान सांगलां कोणी कुडीन मेल्ल्या अशें म्हाका खंत ना म्हाका कांय बेजार येना कोणी मरोन दी कोणी त्या पातकांत पडोन मेला जाल्यार ताजो आत्मो साल्वार जावंक ना जाल्यार त्या दाळा तुज्या म्हज्या मतीक आमच्या एजे देखून हांवें सांगलें सत्त ನಂತರ ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದೆಂದು ಚಿಂತಿಸುವ ಬದಲು ಸತ್ತ ನಂತರ ನಿನ್ನ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದೆಂದು ಚಿಂತಿಸುವುದು ಉತ್ತಮ तूं मेल्ल्या उपरांत तुज्या बायलेक कितें जाता भुरग्यांक कितें जाता कुटुंबादारांक कितें जाता तें चिंतच्या बदलाक तूं मेल्ल्या उपरांत तुजी स्थिती गती कितें खंयसर कशी जाता म्हणल्यार चिंतचें चड गरजेचें देखून आज तो हर एक घडी ही भिरांत आसा न्ही म्हजो आत्मो नाश जाता की बचाव जाता की म्हणल्यार चिंता देखून एकंदर हांवें केलो आत्मो म्हजो उबलो रसनाराच्या पांयां तळ्यार रावलो जडतेक उबो रावलो शिक्षक उबो रावलो आत्मो म्हजो उबलो रसनाराच्या पांयां तळ्यार रावलो जडतेक उबो रावलो शिक्षक उबो रावलो देखून मुखार ऐका जेसू येवन पावतना लाजराक फोंडान दवन 4 दीस जाले म्हूण ताका कळीत जालें बेतानिया जेरुसलेमाक पयस नातले सुमार 2 मैला भितर आसले म्हूण येत शहराचे सबार जुदेव मार्ता आनी मुरयेक मेळोंक तांच्या भावाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक आयिल्ले मुरयेक आनी मार्ताक बुजोवंक आयिल्ले ताका पूर्ण जालां ताका तें दवरून जालां आनी जेजू आयिल्ल्या वेळार मार्ता धांवता जेजूक मेळटा आनी कितें म्हणटा जेजूक पळोवन मार्तान म्हळे सोम्या तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नातलो तिच्या मतीन कितें आसा कसलें मरण तो मरतो नासलो तूं हांगा आसलोय जाल्यार तुवें अजापांक केलें विजमितांक केलें देखून तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव लाजर मरतो नासलो कसलें मरण तो मरतो नासलो कुडीचें मरण तो तरी जेजून ताका कित्याक मरोंक सोडलो कुडीन मरा पूण आत्म्यान मरा नाकात म्हणलें दाखोव आमच्या कुडीक मोराज जाय आमकांच आमी मोराज जाय देखून आतल्या शिकोवण्यात हांवें सांगलें न्ही सगळ्या संवसारांत तें कळ्ळां हांव म्हाकाच मेला हांव म्हज्या कुटुंबाक मेला सैऱ्यादारांक मेला संवसाराक मेला समाजाक मेला म्हूण सांगूं ना तुमकां तितून पर्यंत आमी मोराज जाय आमकांच आमी मोराज जाय भाव भयणीनो ना तुका या म्हाका आमकां आमच्या कुडीची आशा या खंयच्याय खावची जेवची या खंयची आशा आसची न्ही एकच आशा आसा जी म्हज्या जेजू सवें रावा जाय म्हज्या जेजू सवें न्हिदा जाय म्हज्या जेजू सवें रावा जाय म्हज्या जेजू सवें न्हिदा म्हज्या जेजू सवें बसा जाय म्हज्या जेजूक हांवें आयका जाय म्हज्या जेजू सवें बसा जाय म्हज्या जेजूक हांवें आयका जाय एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची एकच म्हजी आशा मरचो नासलो कुडीन तो मरचो नासलो
पूण ताका आत्म्यांत वायटान पडला आवडल म्हूण सांगलां तो मेला आत्म्यान मेला. पूण आतां जाल्यार देवा लागचे तुवें मागलेले सगळे देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा. जेसून तिका म्हळें तुजो भाव जिवंत उरतलो. आतां कसले जीव तुजो भाव जिवंत उरतलो. कसल्यान जिवीत ताका राखून आसा हें जिवीत. देखून ते कंतार आसा जिवीत देणे देवाचे सड आनी सड मोलाचे. जिवीत देणे देवाचे सड आनी सड मोलाचे. जिवीत मोगाचे जिवीत कुरपेचे जिवे ससनाक ते बाळचे. जिवीत मोगाचे जिवीत कुरपेचे जिवे ससनाक ते बाळचे. जिवे देणे देवाचे सड आनी सड मोलाचे. वास मुखार. मार्था म्हणाली तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवंतपणा वेळार जिवंत उरतलो म्हूण हांव जाणा. ते म्हळ्यार शिकोवन आयकलें न्हू जीव सांगता बसून तो निमाण्या दिसा जिवंतपणा विशयांत म्हळ्यार फारीजेव जिवंतपण आसा म्हूण सत मानतले सदसेव ना म्हूण सत मानतले वय मू ही फारीजेवांच्या कुटुंबांतली ते दोगांय भयणी आनी तांचो भावी जिवंतपण आसा म्हूण ती सत मानतले. निमाण्या दिसा तो जिवंतपणांत तो उरतलो म्हूण हांव सत मानता म्हणटा. पूण जेजू कितें म्हणालो जेसून तिका सांगले निमाण्या दिसा जिवंतपणा वेळार जी आमी उठचे न्ही भाव भयण. जेजून आतां म्हळें हांवूच पुनर्जिवंतपण हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जीव हांवूच जीव. जो कोण म्हाका सत मानता मेल्ल्या उपरांत सत मानूंक जायना. जीव आसतना कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो. कुडीन मेल्यार तो आत्म्यांत जियेतलो. समजून घेया. कोण जेजूक सत मानता संवसारांत आसतना सत मानता जीव आसतना सत मानता तो कुडीन मेल्यार आत्म्यांत तो जियेतलो. देखून आमी म्हणटा जियेतल्या आमी सतनाक जियेतल्या आमी सासनाक थंय जियेतले. मरणाच्या दिसा हें म्हणा नाका तातांत म्हणा. सोम्याक हांव सत मानता सोम्याक हांव वळखलां. सोमी म्हजो सोडवंदार. देखून हांव जियेतां तुमी जियेतल्यात म्हूण जेजून सांगलां. जो समजला 14:19 जॉन 14:19 जॉन 14:19 कितें म्हणटा आनी थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळोवंक वडील भावान सांगलें ना ताका पळोवंक जायना. पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात सतान वरवीं तुमी पळयतले मोगा वरवीं पळयतल्यात देवाच्या उतरा वरवीं पळयतल्यात आत्म्या वरवीं पळयतल्यात त्या दैवीक दिश्टी मारिपाक तुमी पळयतल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. हें जावन आत्मीक जिवीत. मागीर तुमकां दुसऱ्या वाचपाक सारकें समजतलें. सोम्याचो आत्मो तुमच्या थंय जियेता जाल्यार आमी मासा रक्ताच्या वडण्या प्रमाणे जियेना आत्म्या प्रमाणे जियेता म्हणून. आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत मानता तो ससनाक मोर आसो. देखून भाव भयणींनो जीव आसतना सत माना आनी ताच्या उतरा प्रमाणे कुशे प्रमाणे योजना प्रमाणे ताणें दाखयली वाट समकोन जियेया. आमी कुडीन मेल्यार आत्म्यांत मरची ना. कुडीन मरूंक आसा पूण आमी जीव आसतना सोम्याक वळखले हांव देखून सत मानता हांव देखून. कितें म्हणालो जेजू जो कोण जिवंत आसा आनी की जिवंत आसाय आनी की संवसारांत आसाय संवसारांत आसतनाच तूं जेजूक वळखाताय तो ससनाक मोर आसो ना. आमी मरना देखून आमी मरचे ना म्हूण खाली सांगला न्ही पोरी सांगला. आमी मरचे ना. 1 Corinthians 15:51 एक गुट तुमकां आज सारको समजाता पळय. काल तुमी आयकल्लो तो गुट पूण आज गुट न्ही आज वगट्टू. आतां एक गुट हांव तुमकां सांगता. गुट हांव तुमकां सांगता. आमी सक्कड मरची ना कुडीन मरतले पूण आमी आत्म्यान मरचे ना. आमी सक्कड रुपांतर जातले. तो पवित्र आत्मा आमचेर आयिल्ल्या वेळार आमी रुपांतर जातले. आमचे जिणेचें रुपांतर जातले. देखून रोमाकारां बरोवन तुमचे जिणेचें रुपांतर जावन दी म्हणटा न्ही सांत पावल म्हळ्यार अर्थ वो पवित्र आत्म्याक तुमी स्विकार करा आनी तुमचे जिणेचें रुपांतर जावन दी. Romans 12:2 सेकंड पार्ट कितें म्हणटा तुमच्या जिणेचें
तुमचे जिणयेचेंच रुपांतर जावं. ये पवित्रात्मा आयिल्ल्या वेळार सिसांची जिणी रुपांतर जाली. पवित्रात्मा मरी मगदलेना थंय आयिल्ल्या वेळार तिची जिणी रुपांतर जाली. पवित्रात्मा स्तेफाना थंय आयिल्ल्या वेळार ताजी कूट तांणी मार काले म्हणटात फातरावण बेसां केल्यार ताजी जिवीत कितें जालें रुपांतर जालें. ताचो आत्मो देवान स्विकार केलो. देवाची महिमा ताणें पळयलें. जेजूक उबो आसलो ताणें पळयलो. हें म्हणटा हें जावं आसा देखून ते एक कंद आसा नाच्या बापा तुवें दिले राजाक म्हाका पयले सस्नाच्या बापा जिवीत तुवें दिले सर्गेच्या राजा म्हाका पयले. हांव जेता म्हणल्यार सीडी मागीर आयका हा मुखार आयका. हे तू सत म्हणताय. हे तू सत म्हणताय. तिने जाप दिली वै सौम्या संवसारांत येवचो असलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तुंच म्हूण हांव सत म्हणटा. हे सत तुका कळीत जाला गे. संवसारांत येवचो आसलो आयला आनी तो कोणी न्ही जेजूस क्रिस्त तो जाला तुजो म्हजो सोमी. हांवें सांगलें जेजू क्रिस्त सोमी. त्या विशयान गुंडाळ्यान तुमकां सत उगडापेन जाला. येवचो आसा कोणी न्ही मर्येद्वारी जल्माल्लो ताका तुमी जेजू म्हूण नांव दितले. तो आपल्या परजेक सर पथकांतले सोडयतालो आनी देवाचो प्रेरकत म्हूण ताच्या देवान येता तो जालो क्रिस्त मागलेलो त्या लायिल्लो अभिषेक जालो. मात्र न्ही वडोल भावान सांगिल्लें आतां आमी उडास काडटा परत आमी उडास काडटा पवित्र मिसाच्या बलिदान उडास काडटा. ताकाच ताणें मोडलो ताकाच ताणें ताजें रगत वारयलें आनी आज आमी परत ह्या पवित्र बलिदानांत आमी उडास काडटा. तो जालो तुजो आनी म्हजो आमचो ताका सत मानतल्यांक सोमी सोडवंदार. आज हे सत तुमी मानून घेया तुमी जियेतात. म्हज्या जेजू सवें म्हज्या क्रिस्ता सवें म्हज्या सोम्या सवें जेजू क्रिस्त सोम्या सवें हांव जियेता. देखून तो सांपावलान बेश्टें म्हणूंक ना ताजे सवें म्हाका कुर्सायला देखून हांव जियेता. गलेशियन चॅप्टर 2:20 गलातकारां पयल्या पत्रांत वचो 2:20 गलेशियन 2:20 क्रिस्त सवें म्हाका कुर्सायला. न्ही धर्मांत म्हाका कुर्सायला. हांव कित्याक अशें उक्त्यान सांगता जातीन म्हाका कुर्सावंक ना समाजीन म्हाका कुर्सावंक ना या खंयच्या भाशेंत म्हाका कुर्सावंक ना खंयच्या धर्मांत म्हाका कुर्सावंक ना खंयच्या संस्थांत म्हाका कुर्सावंक ना खंयच्या सेवेंत या खंयच्या संघांत म्हाका कुर्सावंक ना. क्रिस्त सवें म्हाका कुर्सायला. देखून हांव आतां जियेता तो हांव न्हय. हांव आतां जियेता तो हांव न्हय. बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. हाका म्हणटात जिवीत. क्रिस्त म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. देखून आमी जिवीत जोडला म्हणत. देखून हांवें सांगलें जीव सगळ्यांत आसा. मनीस जाल्ल्या खंयच्या धर्माचो तो जावं दी कर्माचो तो जावं दी खंयच्या धर्माचो तो जावं दी खंयच्या कर्माचो तो जावं दी तांचे थंय कितें आसा जीव आसा पूण जिवीत ना. पूण कोणा थंय जेजूचो प्रेरकत्म आसा तांचे थंय मात्र जिवीत आसा. मुखार ऐका मस्त आसा सांगूंक. इतलें म्हणून ती पाटी गेली आनी आपल्या भयणीक मरये कुशीन आपोवन मेस्त्री आयला तुका आपयता म्हणाली. इतलें आयकतच मरी सट्टकन उठून तो आसलेले कडेन गेली. पळय आनी मरी धांवन येता. जेजूस अशें धांवन येता. जेजू आयला म्हणटाच मरी धांवन येता. जेजूस अशें जेजू विशयान आयकतना जेजू विशयान आयकूंक तुवें धांवन ये रे बेगीस ये रे जेजूक मेळोंक बेगीस येया धांवन येया रे बेगीस येया जेजूक मेळोंक. न्ही जेरीक न्ही आंड्रूक न्ही स्टॅनीक कोणा मेळोंक येजे ताका मेळोंक येया ताका आयकोंक येया ताका पळोवंक येया ताका जाणा जावंक येया ताका ताची सेवा करूंक येया ताची स्तुती करूंक येया. ह्या पोणे मरी धांवली जेजूच्यानी. तेदवा जेजू वाड्यांत येवन पावोंक नासलो तो आनीकी मारता ताका भेटल्ली त्या जाग्यारच आसलो. घरांत मुरयेचो सांगातकन तिका बुजोवंक म्हूण आयलेले सुदेव मुरी सट्टकन उठून भायर गेली ते पळोवन तिचे फाटल्यान गेले. ती कांय फोंडासरशी रोडोंक वेता जायसय म्हूण बुजोवंक आयल्या तांकां. आतां ती धांवली पळोवन ते चिंता ती खंय परतून फोंडासरशी वचून तकली धाडूंक गेल्या. आमी पळय फोंडासरशी वेता तकली धाडूंक पूण ती कोणा मेळूंक गेल्ली. जेजू ह्या फुडा मेल्ल्या मनशां मेळोंक वचनाकात. कोणा मेळोंक या आं कदाळ तुमी मेल्ल्या मनशांक मेळोंक गेल्यार हांवें 2 व्हिडियो पळयले. बेंगलोरांत एक हें आसा हॉस्पिटल आसा खंय त्या मॉर्चरींत तांणी दाखयलां व्हिडियो दाखयला राती व्हिडियो CC कॅमेरांत दाखयलां. त्या मॉर्चरींत दवरल्या मोड्यांत तावन हें येतात उठुल्लीन दिसून येतात. तशें तुमी फोंडासरशी गेल्यार मागीर तिनती येवंक तुमकां. देखून फोंडासरशी वचनाकात. कोणा सरशी या Io Gesù si costatel
जेजू कापडात या जेजूस शी कस्तातेल्या जेजू कापडा ही सत कळी जाल्या पण म्हाका एक पोंडासो शिवसंक म्हळ्यार दुसऱ्याचे पोंड पळोवंक एक देव सोडिना हां बरो कुटुंबांतली अंतरलेल्या वेळार तांकां म्हळ्यार मातये पावंक तितून मागीर ना तिसरो दीस ना सातवो दीस ना म्हयनो ना वर्स कोणें वसोंक आसल्यार वसा म्हणचे हांव केदींच वचना म्हळ्यार म्हाका कळीत आसा कुसाड्या मात्र तें आसा तें कोणी ना तुमकां कोणी आसता जावं पुरो म्हाका कोणी ना तें कशें हांव जेजूक सत म्हणटा तो जिवंत जाला जैतवंत जाला सर्गा सोडून गेला देवाच्या बापाच्या गोपांत आसा देखून कोण जेवचे एकवटांत आसलीं आमी तशेंच चिंतता तीं आसात आंजा बरी जावन आंजा सांगाता म्हळ्यार स्तुती करनासात तीं थंय स्तुती करतात हांगा आमी स्तुती करता तितलेंच तितलो सूड आसतांचो ना मागोवंक म्हजी आखयका दाळा शिकयताली तांगेर रजेर घरा गेलो ल्हान भुरगीं आसतना तेरसो लंब आसतालो ताजे उपरांत जायत्यो दिनी आसताली मागीर एक मागण्या सांतान मजत कर आमा परदेशांक म्हणून अन्नाक मागताली कोण ती अन्ना कोण जोकी म्हूण कोणें पळोवना सांतान मजत कर आमा परदेशांक म्हणून सत गळी जाल्या उपरांत सांतान नाय नाका जोकी नाका एलिझाबेथ नाका आनी कोण जाकारी नाका जेरी नाका आनी कोण रिक्सानी नाका कोण जाय अबा कित्याक न्हिदल्यात ही घट्ट दारांनी जेजूक मेळोंक दावा मरये बरी हांगा आयले रे जेजूक मेळोंक या जेजूक आयकोंक या मरये बरी जेजू असलेले कडेन येवन ताका पळयतच मुरी ताच्या पांयांक पडून म्हणाली सोम्या तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नातलो ती तेंची चिंता म्हळ्यार आनी कितें तिजे हातूंत तेंच आसा हांगा मरी एक मारताक सारकें समजयलां कोणें जेजून वय मू संवसारांत आसतना कोण म्हाका सत मानता तो मेल्यार जियेतलो म्हण सांगला हांगा मरी एक सांगूंक अवकाश मेळना पूण ते मरी तेंच चिंता तूं आसलोय जाल्यार म्हजो भाव लाजर लाद्रू मरतो नासलो ती आनी तिचे सांगाता आयिल्ले जुदेव रडतात ते पळोवन जेजूचे काळीज कळवारले आनी तो सुस्कारलो ताका तुमी खंय मातयेक पायला म्हूण ताणें विचारले सोम्या येवन पळय म्हणून ताणी जाप दिली जेजू रडलो तो मेला म्हूण रडलो गी तो वायटान पडोवन मेला पिडेन पडोवन मेला पातकान मेला म्हूण तो रडलो आत्म्याच्या मोरान तो मरोंक नासलो जेजू खंडीत रडतो नासलो आनी आत्म्याचें कितें म्हणटात आत्म्याची भाशा कितें म्हणल्यार नेना आसून अशें तूं वाचलो जाल्यार तूं मरचो नासलो म्हणून म्हणटात पळय त्या खातीर रडलो आजी जेजू रडटा आमी वाचता मॅथ्यू 23 and verse 37 आतां म्हणून जेरुजलेमाक रिगतना जेरुजलेमा जेजू रडटा कित्याक रडता एक मॅथ्यू 23 verse 37 गी ए जेरुसलेमा प्रवाद्यांक जिवेशी मारतल्या आणि तुझे सरशी धाडलेल्या दूतांक फातरयतल्या जशे एक कोंबी आपल्या पिलांक पाकाट्या पोंदा एकटायता तशे तुझ्या भुरग्या बाळांक एकटावंक कितले पावटी हांव आशेलो पूण तुवें म्हाका सोडले नाय ह्या खातीर जेजू रडटा मात्र न्ही त्यो पळय स्त्रियो ताजे खातीर रडटली वय मू ताजे खातीर ताका कितें म्हणालो रडा नाकात म्हजे पासत वय मू रडा तुमी तुमच्या तुम्ही म्हजे पासत रडचे नाका भुरग्यां पासत रडा ह्या पण आवय बापायनी कोण्या पासत मेल्ल्या पासत रडा नाकात तुमच्या भुरग्यां पासत रडा ती पातकांत पडोवन मरतात न्ही ते मोरान पळोवंक तुमकां फावो जावंक नुजो म्हणून रडा कुडीन मेल्ल्या पासून कोणाय पासून रडा नाकात भाव भयणी हें सत तुमी मानून घेतात जाल्यार बदलाक तुमच्या दोळ्यांनी पळयतात न्ही पातकांत पडोवन आज आत्मा उगडायल्या खातीर रडा जेजू रडलो त्या खातीर वडोल सांगलें संपादलें म्हणून वडोल सांगलें न्ही संपादलें कितें जालें म्हजें रगत हांगा वारयलें म्हाका हांवें संपून तरान तकलेच्या माथ्यात पांयाच्या तळा पर्यंत बेसान जावंक सोडलें तें तकलेचेर कांट्याचो मुकुट ते दोळ्यांत कितें रगत वळटा ते नाका जाल्यार आयकूंक तेंपी ताज्या तोंडार मात न्ही उदक नासतना खावंक नासतना जेवंक नासतना कितें म्हणटात सगळें सुकलां वोंड ताजे सुकल्यात हात किळयल्यात पांय किळयल्यात कडवळ उक्तें केलां मात न्ही ताका विनगो केला जेरमदांनी मार त्या वताच्या कडकड्या वताक ताजे हें सगळें कूड कितें म्हणटात उलपाता
ताणें केलो त्याग सॅक्रिफीस कसलें जिवीत तुका म्हाका आमकां दिवं कुडीचें मरण कितें म्हणटात निवारुंगी आत्म्याचें मरण तुवें आनी हांवें आमी आपणायनाय म्हणून ताकाच ताणें समर्पीत केलो. ताका सत मानतालो ह्या संवसारांत आसतना तो जियेतालो मात न्ही तो मेल्यार ससनाक जियेतालो. आनी तवळ जुदेव म्हणाले ताका आसूय कितलो मोग आसलेलो पळया. तांचे भितरल्या थोड्यांनी म्हळे ताणें कुडयांचे दोळे उक्ते केले तर ताच्यान लाजर मरण अशें करूंक जालें ना ताणें मेल्ल्यांक जीव केला करूं न्हय. आतां लाजराक मात ताणें जीव केलो गे. ती कोण ती स्त्री विधवीच्या पुताक ताणें तुंबाक आपडलें आनी ताणें देंवयलें आनी तिच्या पुताक परतून उडलें. मागीर कोणाच्या ती जाहिराच्या दुवेक थलिता कुमी म्हणून उठोवनाय. तसलीं अजापान भाव भयण ती अजापां न्हय खरीं अजापां आज तुका आनी म्हाका आमकां हांगा सत कळी जाल्यार आमकां समजाचें खरीं अजापां कोण आत्म्यांत मेल्लीं तांकां जेजूचे खरी वळख दिवन भावार्थाक हाडन आज ते आत्म्यांत जियेता जाल्यार तें जावन आसा व्हडलें अजाप. ती अजापां ती विजमितां ती असर्यां वेचीक म्हणटा न्ही गे हांव वेचीक पुताचो बाप पळय म्हणटा. कितें म्हणटा कितें म्हणटा तो मेल्लो आतां जिवंत जाला तो पयस गेलो आतां पाटी येयला. हें जिवीत ह्या जाग्यार तुमकां देवाच्या उतरां मुखार ही सगळी सेवा ही मिसांवत त्या खातीर. कित्याक हें लेख दिवंक म्हाका आसतलें हें लेख दिवंक आमच्या भावांक आसतलें त्या खातीर तुमी तयार केला गी म्हणून देवाचें उतर त्या प्रमाणे धुवन नितळ करून सवरून बेंडून नितळ जायची आमची कूड न्ही आमचे आत्मे. मुखार एका वाचून काडपाक जेजू परत्यान कळवळ्यांनी बरोवन फोंडासरशी आयलो. माट्या बरी आसलेले ते समाधेच्या बागलाक एक शिला आड दवरली. जेजून म्हळें ती शिला पेल्यान काडा. मरण पावलेल्याची बहीण मार्ता म्हणाली सौम्या तो मरून 4 दीस जाले येदोळूच ताका घाण पडल्या खंयच्या कुडीक तिची दिश्ट आसा घाण पडिल्ल्या कुडीचेर न्ही ताच्या पातकावरी नासा जाल्या आत्म्याचेर. मार्ताची दिश्ट जावं निमरीची दिश्ट जावन आसा त्या कुडीचेर घाण पडल्या. पूण तुजी आनी म्हजी आमची दिश्ट खंय आसाचे कुडीचेर की आत्म्याचेर. पूण जेजू तिका सांगता तूं सत मानशी जाल्यार जेजू तिका म्हणालो तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगला न्हय. तितल्यार तांणी ती शिला काडली. तवल जेजून आपले दोळे वयर लावन म्हळें बापा तूं म्हाका आयकताय देखून हांव तुजो उपकार मानतां. सदांच जाल्यार तूं म्हाका आयकताय म्हूण हांव जाणा. पूण तुवें म्हाका धाडलाय म्हूण हांगा भोंवती उबो आसलेल्या लोकांक सत मानचे खातीर लोकांक सत मानचे खातीर तूं आसाय म्हूण सत मानचे खातीर तुवें म्हाका धाडलाय म्हूण सत मानचे खातीर हांव सर्गांतावन आयला म्हूण सत मानचे खातीर मात न्ही म्हाका फाटीं खंय तावन आयिल्लो थंयसर फाटीं वचोंक आसा म्हूण सत मानचे खातीर. आमचे जिवीत संवसारांत आखेर जायना हांगा कूड मात्र मातयेक वेता पूण तुजो आत्मो तुजो जीव खंय तावन आयिल्लो थंयसर फाटीं वचोंक आसा हें सत मानच्या खातीर. कालच्या दिसा हांवें तें कांडलें तें उतार तुमकां उपदेशक अवसो 12 आनी 7 बुक ऑफ एक्लेसियास्टिस आनी चॅप्टर 12 वर्स 7 कितें म्हणटा जे धरणींतली धूळ आयिल्ली ते धरणीक ती पाटी वेतली. तुजी कूड धरणीत हांव आयल्या मातयेची तुका म्हाका आमकां केल्लें ते मातयेक वेतली आनी देवान दिल्लो आत्मो देवाशी पाटी वेतलो. देवान तुजे थिंगाल्लो आत्मो तुजेची पाटी वेतलो. हे सत मानच्या खातीर बापा हांव तुका अर्गां दिता. तुवें म्हाका धाडलाय म्हणून हांव सगळीं हांव आयला म्हणून तूं आसाय म्हणून धाडलेलो आसाय म्हणून म्हाका थंयसर फाटीं येवंक आसा म्हणून हांगा आसल्यांक थंयसर येवन पावोंक आसा म्हणून लोकांक सत मानच्या खातीर बापा हांव अशें उलयतां. इतलें म्हणटच व्हडल्या ताळ्यान लाजरा भायर घे म्हणून ताणें बोब मारली. मेल्लो मनीस भायर आयलो. ताचे हात पांय फळयांनी रेवडायलेले आनी ताचे मुख आतां मेल्लो मनीस भायर आयलो वय मू आतां ताची कूड थंय दवर न्हू भितर दोन कितले दीस जाले 4 दीस जाले तेजो म्हणसर ताजो आत्मो खंय आणलो. तो मरून 4 दीस जाल्यात वय मू ताजो खंयचे आत्मो मॉर्चरींत हाडलो गी क्लिनिकांत हाडलो गी
ICUंत आहलो गी वाऱ्यांत आहलो सिलिंडरान म्हण घालून दवरलो गी या पुग्यांत म्हणून पुंकून दवरलो गी हांव कित्याक तुमकां सांगता म्हळ्यार आसा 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 म्हणून तुमी आनी आमी जाणा जायचे कुडींतावन भायर गेल्यार ताचें अस्तित्व आसा म्हणलें तुका म्हाका आमकां कळाचें पळयतलो तो कन्नडांत सगळ्या फिल्मांत थंय नटन केल्लो तो बरें उलयता आतांच्या मनी सगळ्या कोणाक अनिती विशयांत अनिती विरोध बरें उलयता तुमी जाणात तो विलन असो हें करता बेळे कन्नडांत ती करता हिंदीन ती करता सगळ्या भाशेन करता कळ्ळो प्रकाश राज तो म्हणटा हर एक धर्माक तो सांगता धर्म न्ही सत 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 नीत नीत हांव देवाक पातयेना जाल्यार देव आसा म्हण हांव पातयेना जाल्यार हांव नीत पातयेता सत पातयेता म्हणटा तो तेंच सत तो देव म्हण ताका कळीत ना तिस्स नीत देव म्हण ताका कळीत ना तसो करो मोग देव म्हण ताका कळीत ना तिस्स शांती देव करो देव म्हण ताका कळीत तसो उजवाड सतासो देव म्हण ताका कळीत ना वण्णी तें ताका सोडया तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जाला वय मू हां वास मुखार मेल्लो मनीस भायर आयलो ताचे हात पाय फळयांनी रेवडायलेले आनी ताचे मुखामळ लेसान गुटलायलेले जेसू म्हणालो ताका सोडया तो वसू खंय वसो ताका सोडया तो वसो गेल्लो आत्मा फाटी येताना ताका कळटा बाबन कुडींतावन गेल्ल्या पर्यंत कसल्या स्थितीगतीन तो आसलो काळोखांत आसलो गी टॉर्चरांत आसलो गी या खंयच्या कश्टांत आसलो गी तो आत्मा वचून ताणें सर्गी पळयला एमकोंडी पळयलां गी ह्या सर्गार देवाची स्तुती करतल्यांक जैतवन जाल्ल्यांक ताणें पळयलां गी ह्या एमकोणांत कश्ट जाल्ल्यांक केस्तींत आसल्यांक पळयलां गी त्या आत्म्याक बरें कळीत आसा फाटीं आयिल्ल्या उपरांत तसले आत्मे तांकां सारकी वाट उक्ती जाता तुमकां बार जाणांक कळीत ना कुडींतावन गेल्ल्या उपरांत कसल्या स्थितीगतींत कसल्या परिस्थितींत खंयच्या परिसरांत तो आसलो म्हणलें त्या आत्म्याक बरो अनुभव जाता तो फाटीं आयिल्ल्या उपरांत कशें खोटो आत्मो फाटीं आयिल्ल्या पळय आनी 7 जाणांक आपोवन तांची स्थितीगती एकदम भिरांकूळ जाता तशेंच बरो आत्मोय फाटीं आयिल्ल्या उपरांत हें सगळें कळीत जाल्ल्या उपरांत तांकां बरी जिणी जिवंक एक वाट उक्ती जाता ताका वसोंक सोडा पूण ह्या फोंडांत ताणें कितें करीचें कुडीची न्ही जतन करची ताज्या आत्म्याची जतन करची गरजेची देखो न्हू निमाणी वळ वाचून काड मुरयेची भेट करूंक आयलेले सबारसण सुदेव जेसून केल्ले ते पळोवन ताका सत मानूंक लागले देखून ताका सत मानूंक लागले तशें सत मानल्यार जायना भाव म्हण रोमांगरां पडल्या 15 वचोर 8 वळ 8 तावन 11 आयका खरेंच जेजूक सत मानचें म्हळ्यार कितें ताका सत मानून ताजें एकवटान जिवचें म्हळ्यार कितें आयका रोमन्स 8 वर्स 8 to 11 ह्या पासून रक्तमासा खाल जातात ती देवाक मानवानान ना कित्याक रक्ता मासाक तूं खाल जाता जाल्यार तुजें तें पवित्र आत्मो ना म्हणटा नवी वळू देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे थंय जियेता आतां आयका देवाचो प्रेरक आत्मो पवित्र आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमी रक्तमासाचे अपेक्षे प्रमाणे ना तुमी कुडीन जियेनात आत्म्यान जियेतात देखून हांव बोमान सांग थोड्यांक तुमकां बेजार जाता पवित्र आत्म्या द्वारे जियेतल्यांक खंडी जाणी संवसाराची आशा आसोंक नजो खाना जेवणाची आशा आसोंक नजो नेसनाची म्हळ्यार फॅशनाची आशा आसोंक नजो बरें बरें नेसाचें म्हळ्यार आशा आसोंक नजो हाका मेळाचे ताका मेळाचे हांगा वचपाचें थंय वचपाचें म्हळ्यार आशा आसोंक नजो संवसारांत आसात वय पूण संवसाराचें न्हय म्हणल्यार बरें आमी जियेच संवसाराची इश्टाघात म्हणल्यार आसों नजो मुखार आयका आनी जाचे ते क्रिस्ताचो आत्मो कोण ना थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय देखून तो जाता संवसाराचो जो जाता इश्टाचो तो जाता हाचो ताचो हांचो तांचो संस्थेचो धर्माचो आनी खंयच्या जातीकातीचो आनी खंयच्या जाग्याचो आनी खंयच्या बिझनेसाचो जाता तो जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय तो जावं परो सिटीजन ऑफ इंडिया तो जाता जावं परो सिटीजन ऑफ अमेरिका पूण कोणा थंय क्रिस्ताचो आत्मो आसा 3 जातात कोण फिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत वचवर 3 आनी वळ 17 सांगता आयका फिलिपियन्स चॅप्टर 3 वर्स 17 भावा भयणीनो फिलिपियन्स चॅप्टर 3 वर्स 20 आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक केदाळ आमी सर्गींचे नागरीक जाता जगन्नाथाचो पवित्र आत्मो आमचे थंय आसा आमी जाता सर्गींचे नागरीक ह्या जुवांस म्हणजे वचवर 1 वळ 12
जेन्ना पवित्र आत्मा आमच्या थंय आसा आमी जेजूची जाता आनी जेजूची जातना आमी देवाची बापाची जाता ऐका जुवस वंजेला वसवडी 1:12 पूण आपणाक स्वीकार केल्ले सुमेस्ता ताका स्वीकार केला केन्ना आमी ताका स्वीकार करता ताजो पवित्र आत्मा आमच्या थंय आसल्या मात्र जेजूक आमी जेजू म्हणून क्रिस्त म्हणून सोमी म्हणून स्वीकार करता म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास आनी दवरतल्या ताजेर संपूर्ण विश्वास परिपूर्ण विश्वास भावार्थ ताजेर आमी दवरता देवाची भुरगीं जावचे आमी हक्क ताणें देवाची दिले भुरगीं जाता सर्गीच्या राजाचे वारसदार जाता आता पाठी वाच मुखार आणि क्रिस्त तुमचे थंय जियेता वय क्रिस्त जाल्यार तुमच्या थंय जियेता वयस जाल्यार तुमची कूड पातका निमती मेल्या तरी देवा थंय तुमी नितीवंतपण जोडला देखून कुडीक मोरोंक सोडा पातका वरवीं ती मेल्या आमच्या पिड्या वरवीं मेल्या आनी खंयच्या वरवीं अवघडा वरवीं मेल्या या खंयच्याय कितें जावं पुरो विघ्न येवन मेल्या ती सोडा तरी देवा थंय तुमी नितीवंतपण जोडला देखून देखून आत्मोस तुमकां जीव दिवपी सकत जाता आत्मा आमकां जीव दिवची सकत जाता तितलेंच न्हय जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार सांगता ताजो आत्मो ताणें बसयलेलो मजतदार पवित्र आत्मा आमच्या थंय जियेता जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमच्यो विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतलो विनाशी कुडी विनाशी जातात नासान वतात पूण आमकां नव्या जिवान भरतलो भावार्थान भरतलो भरोशान भरतलो आमकां शेवटाक पावोवंक आमकां तयार करतलो आनी जालें गे तरी आयच्या पयल्या वचपाक आसा देखून पोंडांत आसल्यांक तो उठयतालो म्हणटा कसलो पोंड पातकाचो पोंड वायटाचो पोंड कोटेपणाचो पोंड अनितीचो पोंड ह्या पोंडांत कोण आसात तांकां देवाचें उतर दिवन हांव उठयतलो आनी सोम्या सांगात जियोंक हांव तांकां वाट दाखयतलो म्हणटा एजिकेल चॅप्टर 37 वर्सेस 12 to 14 तेन्ना ताणें म्हाका म्हणलें मनशा पुता ही हाडां सगळे इस्रायलाचे घराणे आतां हाडां म्हळ्यार कितें तुजी कुडीक संबंद जालें सगळें घराणें इस्रायलच्या घराण्याक एक गुर्तू ती म्हणटात आमची हाडां सुकल्यान कित्याक आमी कुडीन जेतना आमची हाडां सुकतात आमची कात सुकता आमचे जांत जडटात आमचे केस पिकतात आनी पुराय जाता देखून कुडीन जेता न्ही पुराय येसान तूं जिवन आसा जायते लोक आमचो भरवसो नंपैन जाला आतां आमी कुडीन जेता देखून हांव वाचता न्ही हांव मरता न्ही आनी जालें न्ही म्हणजे थोडेच दीस न्ही थोडे सप्ते न्ही थोडेच म्हयने न्ही कुडीन जेतल्यांक तशें आमचो सत्यानाश जाला आमकां जिवंक ना न्ही आनी जालें आमचें आतां हात पांय मोडल्यात सारकें चलोवंक जायना देखून प्रवाद कर आतां पळया असल्या परिस्थितींत आसतना हें सत तुमी मानून घेतात तुमी लाजरा बरी उठतल्यात पातकांत पडून कोटेपणांत पडून वायटांत पडून तुमी नासल्ली हे अस्कत जाल्ली तुमी पवित्र आत्म्यान भरतात तर सिमियोन काल सांगलें हांवें तुमकां वय मू ताजी प्राय कितें या ती अन्ना तिजी प्राय कितें 84 सिमियोनची प्राय बरो ना पूण कितलो काल तो तोय राखून आसलो म्हातारपणांत वय मू आब्रामाची प्राय कितें ताका इजाक जल्मतना वय मू जाकारीची प्राय कितें तरणाटो कितो सांगा मागीर देखून आज बाबा वो पवित्र आत्मा तुमच्या थंय येता जाल्यार आमी कितली वर्सांची म्हातारी हे म्हणून लेखना वो पवित्र आत्मा तुमच्या थंय येताना आमी कितें जाता देखून प्रवाद कर देवाचे उतार स्वीकार कर ते सत म्हूण मानून घे आनी तांकां सांग सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा म्हजे परजे हांव तुमचे फोंड उक्ते करतलो देवाचे उतार एखाद आमी पोंडांत पडयल्ले हांव भरवसो सांडुल्लो भावार्थ सांडुल्लो विश्वास सांडुल्लो मात न्ही ह्या संवसारांत जीवन आसतना आनी कितें उरलां म्हणलें चिंतून आमी जीवन आसल्या प्रवाद कर तांकां आनी सांग हांव तुमचे फोंड उक्ते करतलो तुमचे फोंड पडल्यात फोंड म्हणटात समजाचें म्हणून फोडुल्ल्या वय कितें उक्ते करतलो आनी तुमच्या फोंडांतली तुमकां भायर काडटलो आनी तुमी उबे राव अशें करतलो हांव तुमकां इस्रायलाच्या देशान परतून हाडटलो परतून बसयल्ल्या गावाक आतां इस्रायल म्हणटा परत तेस्तामेंत इस्रायल कितें बसयल्ल्या गावाक यात्रिकामी जावन आसा बसयल्ल्या गावाक पयन करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी परत्यान हांव तांकां खंय सर इस्रायलाच्या देशान परतून हाडटलो बसयल्ल्या गावाक म्हळ्यार सर्गीच्या राजाक हांव हाडटलो म्हजे परजे हांव तुमचे फोंड उक्ते करतलो तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हण तुमकां कळीत जातलें आज कळलां न्ही तुमकां जेजूस आमचो सोमी सोडवंदार कळलां न्ही
आमकां एक शेवट आसा म्हण कळलांगी, सर्ग आसा म्हण कळलांगी, ससण्याचें जिवीत आसा म्हण कळलांगी. आतां पोंडांतले आमकां वयर काडलां तर, पातकांतले आमकां वयर काडलां तर, कोटेपणांतले आमकां वयर काडलां तर, काळोखांतले आमकां वयर काडलां तर, खंडे जावन हें सत तुवें आनी हांवें मानून घेवंक आसा आनी त्या ससण्याच्या जिविताक आमकां आमी तयार करूंक आसा. ही कृपा देव तुका म्हाका आमकां दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. स्वीकार कर बापा, वायताकान सोसानायल्या स्वीकार कर बापा, आमकां सांज भेटयता स्वीकार कर बापा, जीवन पावन कर दयाळ मोगाळ बापा, स्वीकार कर काडीक मोगाची ओताचे कृपेशिवो दैवी निसर्गीची, स्वीकार कर काळीक मोगाची ओताचे कृपेशिवो दैवी निसर्गीची. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानतात असलें जावून तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निचे सभेच्या आदावाक सर्विस्पोर मानून घे. सर्गींच्या मोगळा बाप्पा, जिवी दिवच्या तुज्या उतरां मुखांतर आमचें तें असलें फाताक कोटेपण मात्रणी काळोखाक संबंद जालें सगळें तुवें आमकां दाखोवन दिलां आनी त्या मरणांतल्यान परत जिवीत जोडूंक तुवें आमकां वाट दाखयली आसता. ह्या फुडां आमच्या आत्म्याचें संरक्षण जोडचे खातीर तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक पवित्रपणान जियोंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मोग करून ताजो वयता जी ताणें दाखयली ती वाट सोलोवंक तूं आमकां कृपा दी. हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमची सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरण ससनाच्या देवा सर्वकाळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ खंय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी ओंकार म्हणजे उदन ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें झैत व्हरून पुना जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पो सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा, तुज्या वैभवा. सर्गे तुका जय, सर्गे तुका जय, सर्गे तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय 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 जय. सर्गे तुका जय, सर्गे तुका जय, सर्गे तुका जय. बापा करस तुम पवित्र, तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात म्या धाडून येदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपल्यास कुशीन कष्ट मरा सोसूंक वेचात त्यांनी मुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आणि म्हळे ओ तुम्ही समेस घेयात आणि खायात म्हजी कोड तुमच्या पासत ती समर्पणची. तेचपरी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणून तुम्ही समेस घेयात आणि आणले पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पदकाचे बक्षाने मेलच्याक तुमचे पासत समेस मनशां पासत वारो वतले हे तुम्ही म्हज्या उगडासा करात. बावडता सुगट परगट होया Gesù melo, Gesù जीवन झाला, Gesù बापा जेजूच्या मरणासन त्याच्या पुनर्जीवनपणा समय भक्तीपण म्हणून आज करता जीवित सोंडे सडवची कास तुका आम्ही समर्पिता. तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून तू आमकां फाव केले देखून आम्ही तुका दिन वाचता जेजूची कुडा रग सवतेला आम्हा समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आम्ही नम्रतान मागता. सरस्परा के प्रितमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजस तुझ्या पिता जेजू ख्रिस्ता समे सोडवून वळ खल्ल्या बावट त्यांचं आमचं बावट गटकर तेरकर त्याचे कोटांत आम्ही जे शिंकर त्याच उजवाडांत आम्ही साला शिंकर त्या सदैविक प्रीती मोगांत सदांच समी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलोत का तांकां तुजी इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखार मळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कोय मर्या देवाची म्हाका सांगा ती बघेन धर्मदुतांनी सर्व कळेन तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदाळ बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवा सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले ना तर मोरणांतले सताच्या कोड्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतले मारेकार कसे पिडेस्टिडेंतले सर ताच्या काळोखांतले सर तेच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दे सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्त जेणे बरोबर शांत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी कुशी परमतिकान आमकां शांती देने कोडान सांबाळ तुजे त्या राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां घाल तुमचे समे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची जागृत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची जागृत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्ट्यान केस ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नामा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या क्रिस्ताची कूड आणि रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून गावता येवो लाले मागता येतो सोम्या परता ये म्हज्या काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून गावता येवो लाले मागता येतो सोम्या परता तुझे घरी येऊन पावला काळजा दारोगार रावला तुझे घरी येऊन पावला काळजा दारोगार रावला
रासो कर्या वेडरा निवास कर मोजा घरा निवास कर मोजा घरा ये मोजा काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून राहता ये वेगी मो लाले मागता ये तो सौम्या करता तुझे हवाईला वाटतो चिपोड राहुला दर्शन तुझे हवाईला वाटतो चिपोड राहुला रासो कर्या वेडरा निवास कर मोजा घरा निवास कर मोजा घरा ये मोजा काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून राहता ये वेगी मो लाले मागता ये तो सौम्या परता ये मोजा काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून राहता ये वेगी मो लाले मागता ये तो सौम्या परता प्रार्थूया बापा खरेंच तुवें आमकां आत्मीक जिवीत तुज्या उतरां आमकां झोण दिलाय पातकावरी मरण पावल्या आमकां तुज्या उतरावरी परत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान तुवें हाड दवरलाय आनी सर्गीच्या राजा खातीर तुवें आमकां वाट दाखयल्या आसता ससनाचें जिवीत जडून सदांच आमकां त्या पवित्रपणांत भगवंतपणांत आसून रावंक जियोंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्पात भेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर तशें सांगा येवन उतार आयकून जेजू कॉल केल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार